सर्वेस पोर तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सांजुआ परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमिया जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वर 7 वळी 1 आनी 2 उपरांत वळ 10 आनी उपरांत वळ 25 तावन 30 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 7 verse 1 and 2, verse 10, verses 25 to 30. जेजू आनी ताचे भाव हाजे उपरांत जेजू गलिलेयांत भोंवूंक लागलो. जुदेव ताका जीवशी मारूंक सोदताले देखून जुदेयांत हेने तेणे भोंवूंक ताका मोन नातलें. जुदेवांनी सोलोवची तांबाची परब लागीं पावलेली. पूण ताचे भाव परजे गेल्या उपरांत तोय गेलो. उक्ती न्ही बगार गुप्ती. जेरुजलेमांतल्या थोड्यांनी आयकून म्हळें ते जीवशी मारूंक प्रयत्न करनासात अकस न्ही वे तरी हांगा तो बहिरंग उलयता आनी हे कोणीय ताचे विरोध शब्द काडिनात. वसू क्रिस्त म्हणून आमच्या फुडाऱ्यांक कळीत जालां गाय जरी वो कुंचो म्हणून आमी जाणाव. पूण क्रिस्त येतलो तेदना तो कुंचो म्हणून कोणायकी कळीत आसचें ना. देखून देवळांत शिकोवन आसतना जेजून व्हडल्यान म्हळें हांव कोण आनी खंय तावन आयलां म्हूण तुमी जाणात. म्हजे आसता की हांव येवंक ना. म्हाका धाडला तो सत्यवंत. तुमी ताका वळखानात पूण हांव ताका वळखता कारण ताचे तावन हांव आयलां. ताणेंच म्हाका धाडला. तितल्या ते ताका धरूंक सोदतले पूण कोणेंच ताचेर हात घालोना कित्याक ताचो वेळ तेदोळ पर्यंत येवंक नातलो. देवाचें उतर हें वळखणी तुका क्रिस्ता ताजो वेळ तेदोळ पर्यंत येवंक नातलो. आमचोय वेळ येदोळ पर्यंत येवंक ना पूण येतलो. थोड्या हप्त्यां पयलें 12 वर्सां कळनासतना मागण्याक येवचे एका भयणीचे म्हाका फोन आयले. फादर हांव नांव सांगून म्हणाली उलयता म्हणून. कळ्ळें म्हाका तूं पयलें मागण्या येतली नेंगी कळनासतना 10-12 वर्सां जालीं नेंगी येवचे रावयले नेंगी म्हणटाना वय फादर म्हाका बरें ना म्हाका हुशार ना म्हणाली. कितें जाता गी म्हळें. कॅन्सराची पिडा म्हणाली. केदाळ तावन गे म्हळें. कळयलें आतां एक थोड्या म्हयन्या पयलें वखद करनासा 25 किमो जायचे म्हळ्यार थोडेच जाले आनी कितें जायत ते जावंक आसात. एका किमो फाटल्यान इतलो कोर्स आसा. देखून हांव ते मागण्याक येतना कितें तरी हांव दितली. जेवणा खातीर कितें तरी दितली आनी म्हज्या खुशेन कितें तरी हांव थंय देवाच्या कामाक म्हूण दितली. आतां म्हाका तुमी दिसय. देखून म्हाका आतां तुमी दिसय म्हणाली. जायत बाय ये मेळ रेतरेक ये मागीर तुजे कडेन उलोवन तुजो अकावंट डिटेल दी कितें आमकां करूंक जाता करया म्हूण सांगलें जाल्यार येवंक ना. एक धाकलो आनी एक धाकलो परच्या काल जाल्ल्या वस्ते रेतेर असो 84 वर्सांच्या मायक हांगासर रेतेरेक आपोवन हाडिल्ले. आनी 12 वर्सां पयलेंच्या रेतेर मंदिरान तिणें रेतेर केल्ली. फादर तुमी थंय आसतना हांव येतली. फादर तुमी थंय आसतना हांव आयिल्ली. आतां हांगा आपोवन हाडलां आनी घरच्यांनी म्हाका सांगलें तिका आतां हांगा आपोवन हाडलां तिजो आत्मो बचाव जावचे खातीर म्हणाली. कितें जावचे खातीर तिजो आत्मो बचाव जावचे खातीर म्हणाली. आनी बरी करून तिणें रेतेर केली. रेतेर केल्या उपरांत काली म्हाका मेळोवन गेली. ती येवना घरची. फादर बऱ्यान रेतेर केल्या पूण एक रेतेचो फळ जावन एक काम करूंक आसा तिका. सीदा घरात तिका आपोवन वरिना आमी. सीदा आभासरशी व्हरता आमी. खंय आप समिस्थित आमी चिंतात की आभासरशी व्हरता म्हणटा आनी सांगलें कितें जालें. आबाकांनी तिका 12 वर्सां तर उलोवलें ना फादर. आबाकांनी तिका 12 वर्सां जावन उलोवलें ना. देखून हांगा सावन सीदा खंय व्हरता आमी सेमिस्त्रेक न्ही आबासरशी थंय वचून आबा कडेन माप मागून आबाच्या पांयां पडून परत्यांत आनी एक जावन
मागीर आमी घरा वेता म्हणून त्या धाळ कितें जाता तिजो आत्मो आनी बचाव जाला कालच्या दिसा. कित्याक तुमच्या मुखार 2 दाखले दवरले की म्हळ्यार भाव भयणीनो, जर तर रेतीरसो फळ मागण्याचो फळ देवाचे उतार ऐकल्या प्रमाणे ये जिवीत तुझे म्हणजे आमच्या बोधाला ना, तुझी कूड नासतली मात नाही, तुझ्या कुडी सवे तुजो आत्मय नासतलो. पूण आमी मागण्यांत आसून भावार्थांत आसून कुरप्यांत आसून जियेता तर आमची कूड नास जाल्यार कांय परवा ना, आमचो जीव केदिंगस नासावचो ना. नास जाता तुजी आनी म्हजी आमची कूड न्ही, तुजो जीव या तुजो आत्मो. तुज्या कुडींत तो जीव येवच्या पयलें तो आसलो, तुज्या कुडींत आसतना तो जीव आसा, तुज्या कुडींत भायर गेल्या उपरांत तो जीव आसतलो. सांगा वय की न्ही? एफेसकारांक पयल्या पत्रांत वचोरी 1:4 कितें म्हणटा आयका. एफिशियन्स चॅप्टर 1:4. ताचे समोर म्हळ्यार जेजू समोर जेजू संगी जेजू सोवें आमी बागेवून हांव आनी तूं आमी बागेवन जावच्याक, पवित्र जावच्याक, कथावीन जावच्याक, आणि कथावीण जावच्याक कथावीन जावच्याक. संसाराचे स्थापने आदींच देखून संवसारांत जियेतना आमी तशेंच आसूंक, पूण संवसारांत आमी येवच्या पयलें जेजू सवे आमी कशें आसले, हांव कथावीन आसले, हांव बागेवन जावन आसले, हांव पवित्र जावन आसले. मू देवाचें उतर सांगता ताचे सवे कथावीन बागेवन जावच्याक संवसाराच्या आदींच क्रिस्तांतय ताणें आमकां विंचल्यांत. हें सत जाणा जाल्ल्या उपरांत आमी अस्तित्वाक येवच्या पयलें, आमी आमच्या कुडींत प्रवेश जावच्या पयलें आमचो जीव आनी आमचो आत्मो नितळ आसलो की ना, पवित्र आसलो की ना, बागेवंत आसलो की ना, आसलो मू. तर जर तर आमच्या कुडींत आसतानाय आमी तशें सांबाळता तर कुडींतलो भायर गेल्ल्या उपरांत कसो आसलो, खंयसर आसलो थंयसर तसोच आसतलो. देखून हांवें सांगलें सुरवेर प्रस्तावनांत, तुमी नात नात आनी मुखली नात, आमी मात्र आसात म्हळें न्ही, तुमी कुडीक धन रावल्यात, तुमी कुडीक धन रावल्यात. पूण सांपॉल कितें म्हणटा रोमाघरा बरोवन हांव 14:8, हांव जियेल्यार सोम्यासो, मेल्यार सोम्यासो, हांव जियेता वा मरता सदां काळ हांव सोम्यासो म्हणटा. एक रोमन्स चॅप्टर 14:8. आमी जियेताव जाल्यार ते सोम्या खातीर, आमी मरताव जाल्यार तेय सोम्या खातीर. तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच. हें सत. हांव जियेतना सोम्या आसो, हांव मेल्ल्या उपरांत हांव म्हज्या कुडींत येवच्या पयलीं हांव कोण आसो. आज हें सत आमी मानून घेतल्यार मात्र भाव भयणींनी ह्या संवसारांत आसतना आमी जियेता. जेजू कितें म्हणालो जुवांच्या वांजेलांत वचोर 14:19 जॉन 14:19 जेजू कितें म्हणटा. जॉन 14:19 आनी थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवचो ना, पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतले. जेजू आसलो गी, जेजू संवसारांत आसलो गी. आतां संवसार सांडून गेल्या उपरांत जेजू आसा गी. तो जेजू आनी आमकां फरक कितें. संवसाराक येवच्या पयलीं जेजू खंय आसलो, सौदी अरेबियांत. आनी संवसाराक येताना तो कसो आसलो, मनशा रुपार आसलो वय मू. संवसार सांडिल्ल्या उपरांत कसो आसा, कसो तो आसलो पयलें बापा सवे तसोच. सोमी जेजू तसो, काल आज तसो, सदां काळ तसो, आतां आनी सदां. सोमी जेजू तसो, काल आज तसो, सदां काळ तसो, आतां आनी सदां. हेब्रांक बरयल्ल्या पत्रांत 13:8. हिब्रू चॅप्टर 13:8. जेजू क्रिस्त काल आज आनी सदां सर्वदा तोच. आनी जायते सांगलें प्राय तुज्या कुडीची न्ही, तुज्या जिवाक संबंद जाल्ली, तुज्या आत्म्याक संबंद जाल्ली. तुज्या म्हणजे आमच्या जिवाक प्राय ना, आत्म्याक प्राय ना. थोड्या हप्त्या पयलीं एक व्हिडिओ म्हाका धाडला, ताच्या पयलीं म्हाका आमंत्रणी आशिल्लें टू सेलेब्रेट लायफ म्हणून. हांवें चिंतलें कांय 100 वर्सांचो कांय जल्मा दीस कोण आमी चिंतून म्हाका आव्हान आयिल्लें, म्हळ्यार इन्विटेशन आयिल्लें, जाल्यार हांव वचूंक ना आनी वचना हांव तसल्याक. मागीर कळ्ळें म्हाका त्या दिसाचो एक व्हिडिओ म्हाका फॉरवर्ड केला कोणेंगी.
सिमिस्त्रेंत राती कितें लायटींग, कितें त्या फोंडा भोंवतणी नितळ करून, कितें कार्पेटां घालून, सिमिस्त्रेच्या त्या गेटी कडेन तान फोंडा येता म्हणसर कितें रेड कार्पेट, आनी फोंडार कितें नमुने नमुने कितें म्हणटात फुलांचे तोर्रे आनी पुराय. मागीर म्हाका कळ्ळें केदां लागीं मोरोन त्या फोंडांत पुरलेल्याक उडास काडन हांचें सेलेब्रेशन. मागीर थंय जाल्ल्या उपरांत हॉलांत येवन कितें आबो, कितें गम्मत, कितें डान्स, कितें पियोन, कितें जेवण. त्या पोंडांत आसा की तो मनीस, त्या पोंडांत तो मनीस आसा. तुमी मार्बल घाला, ग्रायनायट घाला, तुमी ती वाती पेटया आनी कितें करा, त्या पोंडांत तो आसा. आज आमी कितले पिशे पळया भाव न्हू. लाखांनी आमी त्या फोंडाक करशिता. कूड आमची जाता धूळ माते तर कित्याक जळटात फोंडार वात. कूड आमची जाता धूळ माती तर कित्याक जळटात फोंडार. मेल्ल्या उपरांत कोण पावतीत आत्म्याक म्हज्या कोण राखतीत. मेल्ल्या उपरांत कोण पावतीत आत्म्याक म्हज्या कोण राखतीत. पाट कर पाट कर संवसाराक पाट कर, पयस कर पयस कर देवसाराक पयस. लागींस देवातय सळगींच्या बापातय, लागींस देवातय सळगींच्या बापातय. सासणाच्या जिविताक सासणाच्या जिविताक. काल रेतीर जाल्या उपरांत देलपीन बाय आनी तिची बहीण कॅथरीन बाय हांगा रावल्यांत आयच्या आनी फाल्यांच्या रेतीरेक. काल दनपारां म्हाका मेळोंक आयली आनी आमची देलपीन बाय म्हणाली हांगा येवच्या पयलें, हांगा न्ही सुरू रेतीरेक येवच्या पयलें कितें भियेताली खंय, गोवाक न्ही, भुताकी न्ही, दुस्मानाकी न्ही, सैतानाकी न्ही, आमच्या भावा विक्रमा बरी मरनाक. कोणाक? कित्याक भाव विक्रमान सांगला न्ही उक्त्यान, तो कोणाक भियेतालो? मेल्ल्यांक. म्हाका भिरांत जीव आशिल्ल्यांची. एकलो मॉर्चरींत थंय मॉर्चरीच्या दारा कडेन वॉचमॅन आशिल्लो खंय, आनी थंय मॉर्चरी भितर कोणाक दवरतात? मेल्ल्या मोड्यांक. मनशांक न्ही, मेल्ल्या मोड्यांक. एकल्यान विचारलें खंय तूं मॉर्चरींत आसा सायबा, थंय काम करता सायबा, तुका भिरांत दिसना गी म्हण विचारल्या वेळार ताणें म्हळें म्हाका हांची म्हणी भिरांत ना, भायर आसात पळय घडये घडये येवन पळय म्हाका तकली खातात आनी गोमटी धरतात, तांची भिरांत म्हणालो. कित्याक तिका आज भिरांत ना? आनी कित्याक जायते पटी ह्या बायान मागताना तुमी आयकलां जेव सत हांगा हांवें उसारिल्लें, हरी एक दीस हरी एक घडी आमी पोंडाक लागीं न्ही आमी सर्गाक लागीं. हरी एक दीस हरी एक घडी आमी फोंडाक सिमिस्त्रेक लागीं न्ही आमी सर्गाक. देखून व्हडल्या भयणीने मागलें तूं केदाळ म्हाका थंय तूं आसले कडेन म्हाका आपोवन व्हरता हांव तयार. आनी केदाळ व्हरताय म्हणून राखोन आसा. व्हडलो मागलें कोणा तुमी म्हणटीन तुमकां धैर्य आसा की मागूंक? ना कोणाक ना. आसा म्हणल्यार व्हडल्यान म्हणटा आसा म्हणून. कित्याक म्हळ्यार आमी कुडींत जियेता भाव भयणीन. व्हडोली भावान तो देवाचे उतर काण दिलें. माथ्याव सुवांजेला वसवर 10 आनी 28 मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 28. कुडीसो जीव काडटल्यांक भियेनाकात. ऐका, कुडीसो जीव काडटल्यांक भियेनाकात. कुडीसो जीव काडटल्यांक भियेनाकात. कित्याक? कित्याक? ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकचे आत्म्याचो जीव काडूंक शकनात. पगार कूड आनी आत्मो कूड आनी आत्मो दोनी कोडान नाश करूंक शकतेल्या. कूड आनी आत्मो ससनाच्या ससनाक नाश करतल्याक बेया. देखून हाजे पयलीं हांवें तुमकां उडास काडला न्ही मालगड्यांचें तें कंतर पापिया निर्भाग्य पापुना सांशे सासनाच्या सासान पापिया इम्पेर्नोक वेशी. खंय वेशी? इम्पेर्नो म्हळ्यार उजान लासो जागो.
आज आम्ही कुडीक दन रावल्या, कुडीक संबंध जाल्ल्या वस्तूंक दन रावल्या, खाणा जेवणाक दन रावल्या, न्हेसणाक दन रावल्या, आमच्या ग्रेस्काक दन रावल्या, आमच्या घरादारांक आमच्या आस्तबदकेक आमी दन रावल्या. येता की तुमच्या सवय म्हज्या सवय आमच्या सवय सांगा. अलेक्झांडर म्हणलो राय तुमी जाणा 30 वर्सांच्या प्रायार तो अंतरलो, 30 वर्सांच्या प्रायार. पूण ताज्या पयल्यान सगळो संवसार ताणें जिखुल्लो. आनी खंयची देश आसा की हांवें आक्रमण करून जिखूंक आनी खंयचो देश उरला की म्हण तो सोदून नासलो. पण मरतना ताणें एक बरोवन घाल्लें, म्हजें मरण म्हज्या दाक्तरांनी वयचें, मात्र न्ही म्हाका खंय व्हरून पुरतात, म्हज्या रावल्या रातावन खंय पळय म्हाका पुरतात, थंयसर वाटेर म्हजे कडेन आसलें भांगार, म्हजे कडेन आसलें रुपें आनी दुडू सगळो वाटेर शिंपडयचय. मात्र न्ही ते पोंडान म्हाका दवरतना पेटेंतलें बागील काडून म्हजे दोनी हात भायर उक्ते दवरीचय. अशें म्हाका पुरीचय म्हणलें कोणें? अलेक्झांडर रायान. ताच्या सेनाधिपतीन ताका वचून विचारलें, कित्याक दाक्तरान तुका वयचें? कित्याक म्हळ्यार ह्या दाक्तरांच्या हातान तो पडुल्लो, म्हाका सांबाळा सांबाळा राका राका, म्हाका मरणाच्या त्या तूं घासांतलो पासांतलो निवारा म्हणून. पूण तांचे कांय करूंक जालें ना म्हणून संवसाराक समजोवनी. न्ही वो दुडू कित्याक वाटेर गलिजे न्ही संवसारांत हांव इतलें पुंजयल्ली ग्रेस्काई वडवीकाय वो दुडू हें भांगार सक्कड हांव वेतान आतां कांयसां वरिना म्हणून. आनी त्या दुडवा वरी म्हाका आज म्हजो जीव पाटीन दिवंक जायना म्हणून सक्कुळांकी कळासय. तरी तुजे दोनी हात कित्याक उक्ते दवरीचय? न्ही खाली हातांनी हांव आयल्लो, खाली हातांनी वेता, म्हजें म्हणल्यार संवसाराचें म्हणल्यार कांयसां वरिना म्हणल्यार तांकां समजोनी म्हणून. आनी किर्तन 40:9 तेंच सांगता. किर्तन 40:9 वळू ऐका 9 आनी 10 कितें म्हणटा? दुडू दिवन ससनाक जी अशें करूंक जायना. नाय वरवीं ससनाक जी अशें करूंक जायना. फोंड केदींच पळयन अशें करूंक जायना. फोंड केदींच पळयन अशें करूंक जायना. कित्याक? पळय शाणे मनीस मरतात, तशेंच राय मरता, सेनाधिपती मरता, सैनिक मरता, गुलामी मरता, सक्कड मरतात. तशेंच पिसो आनी मूर्ख नांस जाता. पिसोय मरता, मूर्खी मरता, नांस जातात. आपली ग्रेस्तकाय दुसऱ्यांक सोडून वेतात. म्हळ्यार बरें येयलां देवाचें अवतार. आज देवाचें अवतार मागीर हांव तुमकां खाण दिता. देवाचें अवतार आयकनातलेल्या वरवीं जाल्यार पयलीं वाचून काड. जन्माच्या बुकांत वचप 3 आनी 12 कितें म्हणटा का? तुमच्यो बायल्यो मूर्ख, तुमची भुरगीं खोटी, तुमचेर पडला शिराप. कित्याक म्हणून? आतां हांव सांगतना तुमी चिंतना तुमच्या बसुल्ल्यांचेर म्हणून. देवाचें उतार कितें सांगता का? म्हणून हांव वचप 3 आनी 12 कितें म्हणटा? तांच्यो बायल्यो मूर्ख. तुमच्यो म्हणल्यार सॉरी, तांच्यो, तुमच्यो न्ही, बायल्यो मूर्ख, तांची भुरगीं खोटी, तांची पिळगी शिराप पडलेली म्हणून बरोवन घाला. आतां कित्याक म्हणल्यार सवाल विचारा. कित्याक हें? कोणाक हें? कोणाच्यो बायल्यो मूर्ख, कोणाची भुरगीं खोटी आनी कोणाचेर पडटा शिराप? आतां 11वी वळ ऐका. जाणवायेची आनी शिकवणेची बेपर्वा करतात. कोण जाणवायेची बेपर्वा करतात, कोण शिकवणेची बेपर्वा करतात, कोण देवाचे उतार ऐकूंक कितें म्हणटात फाटीं सरतात. तांकां कितें बरयलां? ती निर्भागी तांचो बरोसो व्यर्थ. जायगी सारकें ऐका. खंय अप्रूप येतेल्यांक सारकें आयकून दी. खंय अप्रूप हजेरी घालूंक येतेल्यांक तुमकां आयकून दी. परत्यान वाच 11वी वळ. जाणवायेची आनी शिकवणेची बेपर्वा करतात. ती निर्भागी तांचो बरोसो व्यर्थ. तांचो बरोसो कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार आयकनासतना, भावार्थ नासतना आनी काल प्रामाणीकपणान जिये नासतना, ह्या खंयच्याच देवाचेर बरोसो दवरनासतना तुमी जियेतना सगळें व्यर्थ. तांचो वावर निर्फळ आनी तुमचो वावर निर्फळ. तांचें काम बेश्टें आनी तुमचें काम बेश्टें म्हणटा देवाचे उतार. तर तुजें काम सुफळ जायचें, तुजो बरोसो कितें जायचें? जिवाळ जायचें मात न्ही, जारी जायचें. आनी निमाणी कितें वाचलें तुवें? तांचें काम बेश्टें. तुमची कामां सक्कड वेळार बऱ्यान जायचें. कितें करीचें? जानवाय जोडा. आनी जानवाय कशी जोडची? 11वी वळ पयली वळ कितें म्हणटा? जाणवायेची आनी शिकवणेची बेपारवा करिनाकात.
जानवायचे आनी शिकवणीची बेपारवा करिनाकात तुमचें काम सफळ जातलें मात्र न्ही तुमचो भरवोसोय जारी जातलो आनी तुमचो वावरी सफळ जातलो. देखून आज भाव भयणीनो संवसारांत आसतानाच जर तर आमी जानवाय आपणेता ही स्वता मिस्टर गुट आमकां कळीत जातात आमी भियेना आमी जियेता. आनी जायते फावटी सांगचें हांकां थोड्यांक समजना मागीर निमाणे दिसा समजता वय आवडोले एकल्यान मागलें न्ही हांव हांगा येताना जीव घेवन आयिल्ली कितें घेवन आयिल्ली पूण ह्या 5 दिसां उपरांत देवाचें उतर आयकून स्वता मिस्टर गुट जाणा जावन हांव कितें जोडून फाटीं वेता जिवीत जोडून वेता. जीव आसा हर एकल्या थंय जीव आसा कोणा थंय ना हर एकल्या थंय आसा नाजाल्यार हांगा दवरते ना तुमकां मोर्चेरीन दवरते पूण जिवीत ना. धैर्य बळ भलायकी शांती समाधान संतोष मोग मायपास दया माया काकलो तो गिन्यान समजणी जानवाय सुडसुडाय उर्बा उमेद ही ना. देखून आमी भियोन आसा पूण स्वता मिस्टर गुट आमकां कळीत जालें जाल्यार खंयच्याच घडयेक हांवें सांगलां नंगी एक सरपण बोगाना के दीस निराश के दिन जावचो ना जेजू म्हजो धांवोन येता निराश के दिन जावचो ना एक सरपण बोग धांवोन येता जेजू म्हजो जेजू म्हजे सांगाता सदांचा आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांचा आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका. देखून आतां गुंडायन आयकोया ही सता आयच्या पयल्या वचपांत जन्माच्या बुकांत आनी वस्वर 2 वळी 1 आमचें जिवीत मोटवें थंय जावन वास आमचें जिवीत मोटवें सगळ्यांक कळीत आसा. संवसारांत तुज्या आनी म्हजी आतां इतलीं वर्सां तुमचे म्हजी आमची सगळीं संपली वय मू कितले बेगीन गेल्ले बरें जाता की ना. आमकां हर एका शुक्रार येता 7 दीस कशे गेले परतून हे जावन फाल्यांची रीत जावन परवां कितले बेगीन जाले वय की न्ही. म्हजी 60 आनी 3 वर्सां कितले बेगीन गेली पोर म्हणल्यार बरी हांव धाकटो भुरगो आसलो चड्डी घालनासलो आज लोभ घालनासा कितले बेगीन गेली तुमकां दिसना भल्या न्ही गे. हांवें सोडे फावटी अशें चिंतचें तुमी चिंतेनात तशें कित्याक तुमकां तें चिंता पेना हांव जाणा. बाप सरलो 2011 इस्वेंत म्हजी आवय सरिल्ली 1980-85 इस्वेंत तर तांचे मदें कितलो गो बायलां मदें अंतर कितलो 15 वर्सां आनी 11 वर्सां म्हळ्यार 20 आनी 6 वर्सां वय मू 20 वर्सां 6 जाल्यार रे ते 20 वांत असल्यार मायक 20 आनी 6 वर्सां म्हण कळना गे. कालांव आयली हाडल्या आज वो आयला कालांव पावल्ले हांगा आनी आज वो पावला तुमकां समजना तुमी हांगा आसात. न्हीद येता हांवें जायते फावटी सांगलां तुमकां न्हीद येता तुमी 8 वरां न्हीद दिल्यार तुमकां कळटा गे. न्हीद दिल्ली घडी कळटा उठतना इतले गी अलार्म कितलीं वरां पाशार जाल्यांत तरी न्हीद येत आसतना तुका तितल्यो कितें म्हणटात वेळ गेल्लोच कळना जाल्यार 20 वांत आसतना देखून जेजू कितें म्हणटा ताका सरस्परा देवाक 1000 वर्सां एका दिसा बरी आनी एक दीस 1000 म्हणल्यार सर्त केदार तुज्या म्हणजे आमच्या मतींत आसाचे आज कोणी गेलो तर तुका सांडून विकीस ताज्या फाटल्यान तुका वचूंक आसा. हांवें एकटी सांगलें न्ही जॉनी आनी रॉनी तांची कथा कोत्ताय तुमकां ती काणी दुसरी ही काणी दुसरी. जॉनी खाजार जाता बरें चेडूं मेळटा जॉनीक खाजार जाल्ल्यान धूमधाम खाजार जॉनीचे कितें सरबराय कितें संभ्रम कितें आचारान म्हणटा जॉनीचें खाजार जाल्ल्या उपरांत वाड्याचो गुरकार मेळटा रॉनीक. आतां हांगा आसल्यार रॉनीक न्ही सुमार रॉनी दिसतात म्हाका. जॉनीचें जालें रे आनी तुजे रे म्हणालो कोण म्हातारो गुरकार रॉनीक भायर संतोश जालो. दुसऱ्या हप्त्यांत दत्तवाड्यांत एक प्रायवंत आप मेलो सिमिस्त्रन परतून रॉनी आसा आनी वो ताका सांगलो गुरकारी आसा. तेन्ना रॉनी म्हणालो गुरकारामा आब गेलो नेक्स्ट चान्स तुजें म्हणालो. हांगा काजार जाल्यार जॉनीक कितें म्हळें नेक्स्ट चान्स
रॉनीक म्हळें आतां रॉनी कितें म्हणटा गुरकारामा आप गेलो नेक्स्ट चान्स समजता तुमकां तुजे म्हणजे आमचे चान्स घेता आनी तुमकां कळीत आसा आजकाल ल्हान आशिल्लीं तरणाट असले पयले वेतात म्हातारे आनी की आसात आमकां साक्ष जावन कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतर सत म्हूण दाखोवंक हांगा वस्ते रित्रे वेळान तांकां धाकले काण दिता लांब हांव कोणाक वाचया एक्झोडस 20 and verse 12 कितें बरयलां थंय निर्गमाच्या बुकांत हांव 20 आनी 12 तुझ्या आवय बापेक मान दे आवय बापायक मान दी आणि अशें सर्वेस्पर सरस्पर तुझो देव तुका दिता त्या देशान तुका लांब आऊक मेळटलें ते लांब हांव कोणाक आवय बाय मान दितलें वय मू एफएस घरां पडलें पत्र हांव 6 आनी वळ 1-3 एफएस घरां पडलें पत्र हांव 6 वळ 1-3 भुरग्यानो तुमच्या आवय बापेक काल जावन चला हे तुमचे कर्तव्य तुझ्या आवय बापेक मान दी उपदेश बसवणी दिवंक पयलो ती बसवणी अशी हाचे वरवीं तुका बरेपण लाभतलें आनी ह्या संवसारान लांब आऊक तुका मेळटलें तरी आमची मालगाडी आनी की उरल्यांत आनी तांकां लांब हांव कित्याक पावो जाला समजून घे कित्याक पावो जाला तांणी सर्गीच्या बापाक तांणी तांच्या आत्मीक बापाक तांणी तांच्या संवसारी बापाक आनी आवयक मान दिल्ल्या वरवीं आजो गुट जायत तें कळीत ना आजकाल तरणाटीं कित्याक मरतात तरणाटपणार्थ चले चलयो चेडे चेडवां कित्याक मरतात ना मान सर्गीच्या बापायक ना मान संवसारी आवय बापायक ना मान तांच्या आत्मीक बापायक देखून वेगळींच वेतात तितके दर नालोवन दी तुमची देखून देवाचे उतार सत संवसारांत लांबावक जाय तर पयलीं तुमच्या संवसारी आवय बापायक तुमी वळखा तांचे मारपा सर्गीच्या आवय बापायक तुमी वळखा आनी सर्गीच्या आवय बापायची वळख कोण दिता पळय आत्मीक बापय ताकाय वळखा आनी देवबेरांतीन तुमी जियेया ह्या संवसारांत तुमकां बरेंपण लाभतलें आनी लांब आवकी देव दितलो आतां लांबावक तुमकां जाय ना हांव सांगना पूण ते लांबावक दितात कित्याक ताजे उतार रुजू करचे खातीर आतां तुमकां बेगीन आमी शुभ वर्तमानाक येताना जेजू कित्याक ताच्या मोरान ताका दर्न मारूंक पळयताले कित्याक तो सुख येता म्हणल्यार तुमकां आतां बेगीन जाप मेळटली ते लांबावक तुका दिलां संवसारांत मासा मारूंक न्ही आतां लांबावक म्हाका एखादो देव दीत जाल्यार म्हाका संवसारांत मासा मारूंक न्ही आनी की ताच्या राजा खातीर वावर करूंक तुमकां तुमच्या पिडेन तावन तुमकां भलायकी तुमी पाटीन जोडीचे जाल्यार आनी मागता जाल्यार ह्या उद्देशान मागा देव दितलो हो उद्देश ना तुमकां हांवें म्हज्या ह्या पिडेन तावन भायर पडाचें आनी की हांवें संवसारांत भोंवाचें म्हज्या पुताचें बरेंपण म्हज्या दुवेचें बरेंपण म्हज्या नातरांचें बरेंपण म्हज्या पंतुरांचें सेंतुरांचें बरेंपण पळो ह्या संवसारांत हांवें कितें म्हणटा न्ही कुडिसो संतोश आपणायचें म्हणून तुमी जेतले जायना देखून तो उद्देश देखून तो त्या मोनियो बुकांत आवस्वर जानवाच्या पयल्या आवस्वरांत वळी 1 आनी 2 कितें म्हणटा जानवाचो बूक आवस्वर 1 आनी वळी 1 आनी 2 पृथ्वेच्या अधिपतीनो पृथ्वेच्या अधिपतीनो नीतीचो मोग करा प्रामाणिकपणान सर्वेस्परचें ध्यान करा सद्या काळजान कालत्या काळजान ताका सोदा कित्याक ताची परीक्षा करिनात आनी कोण पळय सद्या काळजान बळ्या काळजान विश्वासपणान प्रामाणिकपणान देवाची परीक्षा करिनासतना जियेता तांकां तो मेळटा मात्र तांचे समेत तो रावता ताचेर आपलो विश्वास सांडिनात आनी कोण पळय ह्याच भशेन ताचेर रचलेल्या रचणाऱ्याचे विश्वास सांडिनात तांकां तो आपली वळख दिता साबारांक देवाची वळख ना देखून मरणाचें भें साबारांक देवाची वळख ना देखून संवसाराक चिटकाल्यांत साबारांक देव कोण कितें म्हणलें कितें तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या खातीर तयार केलां तें दायज म्हणलें सैत्याक कळीत ना देखून आज आमी संवसाराक आशेवन जियेता बापाच्या घरा म्हणली ती सीडी परत्यान ऐका तुमकां कळटलें व्हडले आमी म्हळें बाप आपयता
आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता, आपल्या गोपांत बाप आपयता, आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता, आपल्या गोपांत ताचे संगी रावूंक येया तुमी, ताचे संगी सरा लागी ताचे संगी रावूंक येया तुमी, स्तुती ताची करूंक सरा लागी बाप आपयता, आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता, आपल्या गोपान सर्वांक लागी हाडूंक म्हणून जेजू आयलो, बापा समोग दाखोवन तो कुर्सार मेल्लो, सर्वांक लागी हाडूंक म्हणून जेजू आयलो, बापा समोग दाखोवन तो कुर्सार मेल्लो, पतयेतून बापाक फाटलावक जेजूस, पतयेतून बापाक फाटलावक जेजूस, ससांचूक तुका तो बसयता, सासांचूक तुका तो. त्या ससनाच्या जिविता खातीर, त्या ससनाचें जिवीत हांगा कितें तें ससनाचें जिवीत? ह्या संवसारांत आसतना तुवें आनी हांवें बापाक आनी ताच्या पुताक वळखोवचें. जुवां संवंजेला वचो 17:3, जॉन 17:3. तें ससनाचें जिवीत म्हळ्यार कितें? ऐका, ते सस्तीक जिवीत, तें ससनीक जिवीत म्हळ्यार हें तुका एकल्याक, तुका म्हळ्यार जेजू आपल्या शिष्यां सांगता, त्या ससनाचें जिवीत म्हळ्यार कितें? तुका एकल्याक, खऱ्या देवाक, निजा देवाक, एका देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें, जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. त्या निजा देवाक आमी वळखता ओंगी, ताणें पाठयलेल्या ताच्या पुताक जेजूक आमी वळखता ओंगी. वळखता तर ह्या प्रमाणे आमी प्रामाणीकपणान आमी जियेता. आनी प्रामाणीकपणान आमी जियेतना हेच्या पयल्या वचपाक आमी येवया. वाचता अवस्व 2 आनी ओळ 1. आमचें जिवीत मोटवें, आमचें जिवीत मोटवें, तुजें जिवीत, म्हजें जिवीत, हर एकल्याचें जिवीत मोटवें. देखून कुडी चिकाले म्हणटात भद्रते जोडच्या खातीर आनी जायतीं वर्सां जियोवच्या खातीर. कुडी सोमात सांबाळ करून जिये नाकात, आत्म्याक सांबाळ आनी पळया तुमच्या कुडीक आत्मो सांबाळटा. आमी आमचो आत्मो सांबाळल्यार तो आत्मो आमच्या कुडीक सांबाळटा, कुडीन तसलो जिवी सांबाळटा. आनी जर तर आमी कुडीक सांबाळटा तर ती कूड जिवाक सांबाळिना, आत्म्याक सांबाळिना. जो संवंजेला वचो 60:3. जर तर आमी आमचो आत्मो सांबाळटा, तो आत्मो तुजी कुडी सांबाळटा, तुजो जिवी सांबाळटा. जर तर आमी आमची कूड मात्र सांबाळटा, ही नासवची नश्वर कूड, तुजो जिवी सांबाळिना, तुजो आत्मय सांबाळिना. जॉन 6:63. जीव दिवसो, देखून जीव दिवसो प्रेरकत्म्यान मनीस कंचकी उपकार, मनीस कंचाक उपकाराना. हांव तुमचे लागीं उलयला, हांव तुमच्या लागीं उलयलां, ती उतरां आत्मीक जीव दिवची, आत्मीक जीव दिवची. देखून ದಾರಾ ಬೇಂದ್ರೆ ವಿಷಯ ತುಮಿ ಐಕಲಾಮು. ಸಾವಿಗೆ ನಾನು ಹೆದರುವುದಿಲ್ಲ, ಅದು ಬರುವಾಗ ನಾನು ಇರುವುದಿಲ್ಲ, ನಾನು ಇರುವಾಗ ಅದು ಬರುವುದಿಲ್ಲ. ಐಕೋಣ ತುಮಿ ದಾರಾ ಬೇಂದ್ರೆನ ಸಂಗಲಿ ಉತ್ತಾರ, ಸಾವಿಗೆ ನಾನು ಹೆದರುವುದಿಲ್ಲ, ಯಾಕೆಂದರೆ ಅದು ಬರುವಾಗ ನಾನು ಇರುವುದಿಲ್ಲ, ನಾನು ಇರುವಾಗ ಅದು ಬರುವುದಿಲ್ಲ. ತಿಟ್ಲೆನ್ಸ್ ಪಳ್ಯಾನಿತ್ತು ಮಾ ಚಿಂತನೆ ಪಳ್ಯ. वडली भावान सांगले आमी मोराणा. कोरिंत घरा पयलें पत्र आनी हांव स्वर 15 आनी 50 आनी 1. कोरिंथियन्स 1 Corinthians chapter 15 verse 51. देवाचें उतार कितें म्हणटा? आमी मरची ना म्हणटा देवाचें उतार. ऐका आतां एक गुट हांव तुमकां सांगता, आमी सक्कड मरची ना, आमी सक्कड मरची ना, पूण आमी सक्कड रूपांतर जातल्या. आनी मुखली वळ एक खिणा भितर, 50 आनी दुसरी वळ, एका खिणा भितर दोळे दांपून उक्ते करचे भितर निमाणे तुत्तुरेच्या आवाजाक हे घडतले. तुत्तुरी वाजतली आनी मेल्ली अविनाशी जावन उठतली, आनी आमी सोमेस्त रूपांतर जातल्या. पळय रूपांतर देखून ताच्या पयलेंच रूपांतर जावचें म्हळ्यार कितें म्हणून जेजून दाखयलां ना ताबर गुड्यार. तो रूपांतर जालो वय मू. आमी सकट रूपांतर जातले जेजू पर्यंत. खंयसर जेजू आसा ताचे सवय सदांकाळ आसतले. भावा भयणीन हांगासर जेजू सवय आमी आसा तर जेजू सवय कशें आमी पयलें आसलें. उडोवल आयकलें मू
परत्यान वाचती वळ एफेसकारांक बरयल्या पत्रां 1:4 नाजाल्यार विसरातात तुमी. पयलीं आमी खंय आसले कशें आसले तिका उडास करा. ताचे समोर ताचे समोर म्हळ्यार जेजू समोर जेजू सवे आमी भाग्यवन आमी आनी तुवें आमी भाग्यवान जावच्या आणि खातीर कथावीन आनी जावच्या कथावीन जावच्या खातीर संसाराची स्थापने आदी संस्थेचे स्थापने आदींच पयलेंच क्रिस्त थंय ताणें आमकां क्रिस्तांत ताणें आमकां विंचलां. आतां कितें म्हणटा? आतां कितें वाचलें? न्ही जेजू रुपांतर जालो म्हूण सांगलें. तो रुपांतर जाल्ल्या अर्थ कितें? आमी जेजू समें रुपांतर जाल्या न्ही कशें आमी जेजू समें आसल्या संवसारान येवच्या पयलें जर तर ह्या संवसारान जियेता आमी सोम्याच्या एकवटांत आसून ताका मानतात असलें जिवीत जियेता ताचे सवें तो रुपांतर जाल्ल्या बरी आमी रुपांतर जावन सदां काळ ताचे सवें आसतले. आज कुडीक दन रावं नाकात म्हणचे आमी. तुमच्या केंसांक दन रावून तुमी केस काडटा जाल्यार कितें फायदो? जायते जाण आमी केंसांक दन रावला न्ही पूण आमी केस कातन उडयता ना. समजना तुमकां? आमच्यो नाक्षो दन रावल्या कातन उडयता ना ना गे. कोणाक सदां शेव करची ही संवय आसा काट दन रावल्या पूण कान उडयता ना. कित्याक उडयतात? ती खंयच्याय उपकाराचें ते कोण ही कोडी खंयच्या उपकाराची न्ही. कोड आमची जाता दोळू माते तर केत्याक जळटा. कोड आमची जाता दोळू माते तर केत्याक जळटा. देखून सांगचे कुडीचे गुलाम जायनाकात भाव भयणी. आनी एखाद्या कुडीचे गुलाम जाल्या जाल्यार वस्तेरेत्र आमी दाखोवन दिला रक्ता मासांतून उपजातात कृत्यां तुका ती कूड कितें करता? तुज्या जिवांतून वेगळी करता, तुज्या आत्म्यांतून वेगळी करता. तुम्ही तुमच्या कुडीचे गुलाम जाताना तीच तुजी कूड. हांवें सांगलें तुका आत्मो तुजो जीव आनी कूड सांबाळटा पूण तुजी कूड नासल्या जाल्यार ती कूड तुजो जीव आनी आत्मो केदेंकच सांबाळची ना. देखून लुकान बरयल्या त्या शुभ वर्तमानांत 9:25 कितें म्हणटा? कितें उपकारता तुका या म्हाका आनी कोणाक एका. लूक चॅप्टर 9:25 मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश कर. आपणाचो नाश करन सगळो संसार जोडलो सगळो संसारच जोडलो म्हण चिंतया. हातूं तर ताका कितें फायदो? बदलाक तुमी स्तेफाना बरी तुमी आत्मो बचाव केला जाल्यार कितें जाता? सर्गीचें राज उक्त्यान जाता. देवाची महिमा तुका राखोन आसात. Acts chapter 7:59-60 ऐका. Acts 7:59-60 अपोस्तलांची कृत्यां 7:50-9 आपणाक ते फातरायता. जर तर तुमी आत्म्यांत पळयात नितळ आसात पवित्र जावन भाग्यवंतपणी कथावीन जावन आसात. स्तेफानान कितें केलें ऐका. आपणाक ते फातरायताना स्तेफान अशें मागतलो सोम्या जेजू म्हजो आत्मो तुज्या हातांत घे. कितें दिलें ताणें? कूड बेसन जाता फातरायतात पूण स्तेफान कितें करता? कुडीच्या बचावा खातीर तो मागना. सोम्या देवा म्हजो आत्मो तुज्या हातान घे. उपरांत दिब्यांनी पडोवन ओटल्या ताळ्यान ताणें मागलें. सोम्या हे पातक तांचेर मांडी नाका. कित्याक ताणें ताजो आत्मो देवाक भेटोवन दिलो तेचा वचून 50 आनी 25 वळ ऐका. ताज्या पयलेंच स्वता ताका देवान कळीत केल्यांत तुजी महिमा ताका देवान दाखयल्यांत. देव आसा म्हणलें ताका दर्शनांत देवान दाखोवन देवाच्या उजव्याक जेजू उबो आसो ताका दाखयला. देखून पळ्यान गे त्या घडयेंत ताका कुडीचें कांय पडोवन वचोन दी लासोन वचोन दी या बेसान जावन वचोन दी. कितें म्हणटा? 50 आनी 25 वळ. पूण स्तेफान पवित्रात्म्यान बरयल्ल्या वेळार सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. ह्या कुडीचेर न्ही ताजी दिश्ट. तूं जेन्ना पवित्रात्म्यान बरलाय तुजी दिश्ट कुडीचेर न्ही. जेन्ना तूं पवित्रात्म्यान बरलाय तुजी कूड धरणीचेर या तुज्या घराचेर तुज्या आस्तीचेर तुज्या दुडवाचेर तुज्या सोबायाचेर तुज्या वस्तूंचेर तुज्या खाणाचेर तुज्या जेवणाचेर तुज्या नेसनाचेर न्ही. जेन्ना पर्यंत तुजी म्हजी आमची दिश्ट धरणेर आसा खाणाचेर आसा जेवणाचेर आसा तुज्या ग्रेस्काचेर आसा दुडवाचेर आसा या तुज्या घराचेर आसा या तुज्या खंयच्याय काराचेर वाहनाचेर खंयच्याय आसा जर तर तुजी दिश्ट आसा तूं आनी आत्म्यांत नाय. कितें म्हणटा? पूण स्तेफान पवित्रात्म्यान बरलो तेन्ना दिश्ट लावन सर्गाक दिश्ट लायली तेन्ना तवळ देवाची महिमा तो पळयता. आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलो. आत्म्यान तो बरलो देखून देवाची महिमा ताका पळोवंक मेळ्ळी. जेजू पळोवंक मेळ्ळो. आतां देवाची महिमा पळयल्या उपरांत तुमकां ह्या संवसाराचें कितें पडोवन येता सांगा. आनी देवाची महिमा पळयत जाल्यार सत हांवें तुवें आमी स्विकार करीत जगनाका. जेजूक आमी वळखा जगनाका.
जे मोग आमी करीचे नाका, ताजो फाटलो आमी करीचे नाका, ताजे उतार आमी पाळीचे नाका, ताका कितें मानता तें आमी करीचे नाका. आनी तें केल्ल्या वेळार कितचित तुका तुजी दिश्ट धरणीचेर आसची ना, ह्या तुज्या कुडीचेर आसची. ताका जाता पाटी आतां तशें जियेचें जाल्यार हाच्या पयल्या वचपा पाटी आवस्वर 2 आनी 12 तावन ऐका. प्रामाणीकपणाक ह्या संवसारांत जावंक पुरो कश्ट, तुज्या विश्वासीपणाक जावंक पुरो हांगा कोणी लेखीना, पूण तुका कितें राखोन आसा म्हणल्यार आतां देवाचें उतार सांगता ऐका. जन्माच्या बुकांत आवस्वर 2:12 तावन 26 पर्यंत. प्रामाणीक मनशाक पास मांडुया, कित्याक तो आमकां हरकत जाला. आतां हांव सांगता ना तुमकां हें पुराय, थोड्यांक संवसारी मनशाक हो सांगता का कितें म्हणून. आज एक खोटे मनीस या पातकी मनीस कोणा विरोध असतात. हळे हांगा पळय ऐका, सगळी वळ वाचती तो तांकां हरकत जाला. कोण प्रामाणीक मनीस बरो मनीस खोट्यांक हरकत जाता काय ऐका. प्रामाणीक मनशाक पास मांडुया, पास मांडुया, कित्याक तो आमकां हरकत जाला आनी आमचे सालीक तो आड रावता. आतां रितीर करता लेखलें भुरगीं हांगा आसलें, तांणी साक्ष दिल्या काल. ते हॉस्टेलांत ह्या पीजींत रावतना ताच्या सांगता दुसरीं भुरगीं आसलीं खंय, सोर तरेच्यो सवय आसात ताका न्ही तांकां. मागीर म्हाका मेळून ताणें सांगलें सर ताच्यो सवय आसात, पिवण्याची सवय, ड्रग्साची सवय, सेक्साची सवय आनी पुराय. मात्र न्ही तांचे सांगत आसतना ती सकयल मेळोन नाका वत्ताय करतात आनी हें तांच्या काबूल जायनातल्या वेळार ताका कितें कितें कश्ट दितात खंय, कितले कश्ट खंय. ताका मारचें, ताका वडचें, ताका हें करचें, हिंसूचें. पळया न्ही गी आमी थोडेच संवसारांत प्रामाणीक मनीस आसात जाल्यार कितें बरयलां, कित्याक तुजें प्रामाणीकपण हेरांक हरकत जाता, तुजी नीत हेरांक हरकत जाता, तुजें बरेंपण हेरांक हरकत जाता, तुजें विधेयपण हेरांक हरकत जाता वायट आदरतल्यांक. आनी ताका लागून तसलो मनीस कितें करता, तुजे विरोधूच घडपां करता, तुजे विरोधूच. आनी ते काल भुरगीं येवन म्हणाले म्हाका, म्हणजे शिनोवन ताणें सारकें उक्त्यान सांगलें म्हाका, थोड्यो संगती म्हाका धरन हाडल्या. आज म्हजे विरोधूच नाका जालें हें बदलाम घाल्यात फादर. कित्याक तो बरो म्हूण सपना आनी संवसारांत ताका स्विकार करीचे आनी हांव मात्र अशें म्हणून. हांगा देवाचें उतर कितलें सत पळया. देखून बऱ्यांक ह्या संवसारांत जागो ना, कित्याक खोटे वाडल्यात आनी सडल्यात. खोटेपण वाडलां आनी सडलां, अनीत वाडल्या आनी सडल्या. आतां राजकीयांत पळया, बऱ्यांक चड काल रावूंक जाता राजकीयांत, कोण जायना, खंयच्या डिपार्टमेंटाकी काम करूंक जायना. हांगा आमच्याच मंगळूर जिल्ल्यांत एकलो आसलो प्रामाणीक मनीस, विश्वासी मनीस, नांव काडूंक नाका म्हाका. हांगा म्हाका वावर करूंक जायना, वत्ताड वयरतान वत्ताड हाजेतान वत्ताड ताजेतावन म्हाका नितीक बसत ह्या मनशाका आमच्या सगळ्या लोकांक बरें करूंक हे सोडिनात म्हणून ताणें काम आतावन न्ही जीवघात करूं ना, ताणें ताजें एंत सोडलें. ह्या जाग्यार म्हाका आनी खंय दुसरे कडेन म्हाका ट्रान्सफर करचो नाका म्हणून IAS ऑफिसर आसलो ताणें कामच सोडलें. ताणें कितें नांव काडूंक नाका म्हाका, कितें राजकीय संबंद जाल्लें तें. एक प्रामाणीक मनीस हेरांक हरकत जाता. जुझे ताच्या भावांक हरकत जालो. जाकोबाचो पूत जुझे प्रामाणीक मनीस ताच्या 11 जाणां भावांक हरकत जालो. आनी हांगा कोणी सम्याच्या सेवेंत आसले कोणी प्रामाणीकपणान विश्वासीपणान काम करता जाल्यार कोण पळय कोणा तेंचें प्रामाणीकपण ना, विश्वासपण ना, हो प्रामाणीक मनीस कोण पळय आसलें वचून सीदा सांगता, म्हाका कळयता, तसलो मनीस तसल्यांक हरकत जाता. पण भियेनाकात, मुखार प्रामाणीक मनशाक इनाम आसा न्ही, तांकां खोट्यांक. मुखार ऐका, धर्मशास्त्रा विरोध केल्ल्या पातकां खातीर तो आमचेर आरोप लायता प्रामाणीक मनीस, ताका हक्क आसा. स्वता विरोध, नीती विरोध, धर्मशास्त्रा विरोध, देवाच्या उपादेशावर कायद्या विरोध, कितें शिस्त आसा त्या शिस्ते विरोध, कोणी कितें वायट केलां तर अपराध म्हणूंक आसा, तुका हक्क आसा. नाजाल्यार आमचे कित्याक कानून, कित्याक कायदे, कित्याक शिस्त मांडून हाडूंक न्ही. आनी आमकां मेळलेल्या शिक्षणा विरोध केल्ल्या पातकां खातीर
तो आमकां गुन्यांवकार करता. पण आमकां शिक्षण मेळना, कितें सारकें कितें वायट म्हणल्यार आमकां शिक्षण मेळना जाल्यार ताजे विरोध आमी केल्ल्या पथकां खातीर म्हणल्यार आमी विरोध गेल्ल्या उपरांत आमकां अपराध आमकां स्विकार करूं नाका, आमची पथकां वळखूंक नाकात. तो आमकां गुन्यांवकार करता. आपूण देवाक वळखता म्हूण तो बडाई करता आनी आपूण सर्वेस्प्रसो पूत म्हूण सांगता. पळय न्ही जुझेर ताणें भाडाय उलयलें तो ताका स्वप्नांत देवान दाखयलेंच उलयलो मग शेतांत ते पेंड्यो बांदताले आनी ताजी काले पेंडी मात्र उबी रावली, उरल्यो पुराय काले पेंड्यो आड पडल्यो वय मू. आनी एका स्वप्नांत कितें जालें, सौर्यो चंद्र आनी नखेत्रां ताका अंकार घेतो, गर्व घे, प्रामाणीकपणान देवाक वळखलो जाल्यार, देवाक मानवालो जाल्यार देवान ताका पयलेंच कळीत केलें. पूण हेरांक तें मानवंक ना. हेरांक बापायक सत कितें तूं म्हजेर, कितें तुज्या आवयचेर, कितें तूं तुजे भावांचेर अधिकार चलयताय. बापूय सत ताका तोंडां म्हणटा. तो आमच्या चिंतनाचो केणणार जाला, ताचेर एक दिश्ट घालूंक पर्यंत आमच्यान सोसूंक जायना. कोणी तुज्या योजना विरोध आसा, तुज्या चिंतना विरोध, तुजी चिंतना खोटी आसा, तुजी योजन खोटें आसा, ताजे विरोध करतल्या विशयांत तुमी पळयतना ताका राग येता की ना? येना गी वो आमच्या योजना विरोध, वो आमच्या चिंतना विरोध, वो आमच्या वाटेक आड अटकळ वय मू येता की ना? राग येता, सोसूंक जायना. आमी नीच म्हूण तो लेखता, अशुद्ध वस्तू तावन आपूण पयस रावता म्हणले भाशेन आमच्या वाटांतावन तो पयस रावता. सारकें देखून कोट्या मनशांत तुवें पयस आसा जे एक प्रामाणीक मनीस, एक देवाक विश्वास रावलो मनीस कोट्यांत हांव पयस रावा जे रावता हांगा तेंच सांगता उतार. नश्ट्यांत अधर्म्यांत पथक्यांत तुवें विंगड आसूंकूच जाय. संवसारचे साल आदारी नाका आमी देवाचे उतार सांगता. कोट्यांचो सांगात तुका नाका आमी देवाचे उतार सांगता. नाका तांकां तांच्यातल्याक सोडा. प्रामाणीक मनशाचो शेवट बागी म्हूण तो सांगता आनी देव आपलो बापय म्हूण बडाई करता. सारकेंच निती खातीर, स्वता खातीर, देवाच्या योजना खातीर तो ती बड्या उलयत. कोणी वडवीक उलयता तर तो पावलां सांगूंक ना गे. आमी वडवीक उलयता तर या भाड्या उलयतना कोणाची वडवीक उलयची? सोम्याची वडवीक उलयची. या हळे तूं करताय तें सोम्याक मानवान आमी सांगूंक भिवचें न्ही. तुज्यो कुयुक्त्यो, तुज्यो कुतांत्र्यो हे देवाक मानवानात. आतां त्या काल भयणीन म्हाका येवन सांगल्या उपरांत ओ भाव आनी कोण ताका हें केल्लें म्हाका मेळटा सांगता तुका 2 फावटी वॉर्निंग दिलां, तिसऱ्या वॉर्निंगान तूं मागीर निमान श्वास पर्यंत कटलें धरतलो सांगता हांव. बेना भिरांत ना. आनी प्रामाणीक मनीस तेंच करतना दुसऱ्यांक तें तोडवंक जायना म्हणटा देवाचे उतार. आनी ताची उतरां खरींकी म्हूण पळोवया, ताका कितें घडटलें म्हूण सोदून काडया. निंगी राखून रावतात खंय मनीस सूख आसा गी आका आसान घाल्या ते दाळ आमचे पुराय लिपून रावता, आमचे पुराय दंपून रावता. देखून साबारपटी गोवान ह्या बायलेनी करचें तेंच. आपूण नित्यवंत, सत्यवंत, भाग्यवंत दाखोवच्या खातीर बायले विशयान कितें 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 उलोवचें, ह्या बायलेन गोवा विशयान कितें कितें उलोवचें आनी आपणाचें दांपून दवरचें. कोणाक अशें उलोवचें सवय आसल्या पयल्यान तुमी आसा उलयतलोच तूं पुरो दांपून दवरच्या खातीर. ताजे विशयान हाजे विशयान देवन तुमकां कितें पिर्याद दिता. कित्याक ताणें केल्लें भायर पडो नजो म्हणून तो सकोडांक की बरो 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 म्हण कितलो बरो म्हण कोण जाणा. उलाय गुट्टू बरें कोत्ता तुमकां सरस्पर देवसान. जर तर प्रामाणीक मनीस देवा सोपूत देव ताका राखतलो आनी ताच्या दुस्मानाच्या हातांतलो ताका निवारतलो. खंडीत देव राखता. प्रामाणीक मनशाक कोण नितीन जियेता, सतान जियेता ताका देव खंडीत राखता. संवसारान न्ही तरी ग्रेस्त मनशाक संवसारान राखलो. दुबल्या लाजरा कोणें राखलो? कित्याक ग्रेस्त मनीस कसो जियेल्लो? खावन जेवण माझा मान संवसाराचो जेवण जियेलो, देवान ताका राखलो गी. दुबलो लाजार कसो जियेलो? एक भिकारी जावन मेजातान पडुल्लें तें उश्टें खावन वय मू कोणें कोणाक राखलो?
आता दोग जण मागण्याक वेतात, एकलो फारिजेव आणि एकलो साधुसे कोण सुंकाकार वय मग कोणे राखलो फारिजेवाक देवान राखलो की पूण त्या सुंकाकाराक देवा चुता सांगता तो सुंकाकार देवाक मानवाल्लो जावन गेलो. लुकास म्हणजे वस्वर 18 आणि 12 ऐका. तो सुंकाकार मागणे केल्ले आपण कोण मानवालो ऐका खंयची 12 मुकली. पूण तो सुंकाकार हां हांव तुमकां सांगता हो मनीस देवाक मानवल्लो जावन वळ्यानी देवाक मानवाल्लो जावन आपल्या घरा पाटीं गेलो. आता देवाक मानवाल्लो म्हणटना देवान तुका कितें बसयलां तें तुका तयार आसा की ना. तूं देवाक मानवाल्लो म्हणटना देवाच्या महिमेन तूं बघितल्या जाता की ना. ताज्या सर्गीच्या राजांत ससण्याच्या जिवितांत देखंत एफेसकारांक बरोवन सांपावल म्हणटा वस्व 5:10 कितें सोम्याक मानवाता तें करा ऐका. एफेशियन्स चॅप्टर 5:10 सोम्याक कितें मानवता सोम्याक कितें मानवाता तें सोदून काडूंक शिका. देखून देव बिरांत म्हळ्या ती सभार जाणां मनशांची बिरांत आसा देवाची बिरांत ना. सभार जाणां मनशांची बिरांत आसा देवाची बिरांत ना. आमी वाचता न्ही की सिराकाच्या बुकांत वस्व 23:18 सिराक 23:18 मनशाचें बे कित्याक ऐका तो फकत मनीस फकत मनशांच्या दोळ्यांक बी येता मनशाच्या दोळ्याक बी येता खंय पूण सर्वेस्पराचे दोळे सूर्यप्रास 10,000 वांट्यांनी पजळीत म्हूण मनशाक बिरांत मनशाची पूण प्रामाणीक मनशाक बिरांत देवाची. नितीन जियेतल्या मनशाक बिरांत कोणाची सतांत जियेतल्या मनशाक बिरांत कोणाची मनशाची न्ही. कित्याक पवित्र आत्मा तुका भियोंक करिना. बदलाक तस्सो पवित्र आत्मा तुका कितें करता. आमी वाचता जुवाच्या वांजेलांत 16 आणि 10 ऐका ना 9 तो पवित्र आत्मा तुका कितें करता ऐका पातका विशयांत कित्याक म्हाका ताणी सत मानलो ना. नीती विशयांत कित्याक हांव बापाशी वेता आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचे नात. नीती फैसला विशयांत कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर क्यास्तीचे फरमान पडला. पवित्र आत्मा तुजें तें आसता तुका सारकें दाखोवन दिता. तुजें पाताकी तुका दाखोवन दिता. तुजें अनिती तुका दाखोवन दिता. तूं कैसा चुकलाय म्हणल्यार दाखोवन दिता. तुका कांत येता ओडोले भावान सांगलें न्ही गी अंताक्षर खंय पावल्या अंतरिक्षाक पावल्यात अंतरंगाक पूण पवित्र आत्मा तुका अंतरिक्षाक व्हरिना जाल्यार रे अंतरंगाक खंडीत व्हरता. तुजे भितर कितें आसा सगळें तुका दाखोवन दिता. हांगा वस्ते रेपटी कन्न पळयात समजात. अकमानांनी आनी वळवळ्यांनी ताची परिक्षा करया. पळया न्ही जेजूची परिक्षा अशीच जाली भाव भयणी. ताचो अकमान जालो. अकमान केलें की ना निंदा जाली जांगी केळकोळां जाली जावं ना ते हांगा पळया पयलेंच बरयलां अकमानांनी. आतां हो प्रामाणीक सेवक कोण देवाक मानवाल्लो कोण मुखार आमकां कळाचे हें सकड कोणा विशयांत जेजू विशयांत. ह्या प्रामाणीक मनशाची आमी कितें करया परिक्षा करया. अशें ताचे लीनपण आमकां कळीत जातलें आनी ताची सोंसणीकाय आमी पार्क केतल्या. देवसारान कितलें ट्राय करूं ना जेजूची सोंसणीकाय पारकूंक. देवसारान जेजूच्या शिसा मुखांतरच कितलें प्रयत्न करूंक ना ताजी सोंसणीकाय पारकूंक करूं ना. कितले फावटी करूं ना. हाराण्याक व्हरून गेलो आनी थंय ताका 3 फावटी ताळ्यो हाडून ओगी परिक्षा केली की ना. मागीर न्ही ताच्यात शिसा पेद्रू मुखांतर जेजूची परिक्षा केली की ना. मॅथ्यू वांजेला वस्वर 16 आणि 22 कितें म्हणटा पळया. मॅथ्यू 16:12 कशी परिक्षा करता पळया सैतान. मॅथ्यू 16:22 तेदवा पेद्रू ताका कुशीन आपोवन देव ते निर्मिना जावं सोमिया तुका तें केदीच घडचें नाका. पळया देवाचें योजन जारी करूंक सोडिना देवसार. हांगाय तेंच म्हणटा ताजी सोंसणीकाय आमी पार केतल्या. आनी लजेच्या मरणाचें फरमान ताका दिवया. आनी जेजूचें मरण कसलें कुर्साचें मरण कशें लजेचें मरण ताका आमी दिवया. कित्याक आपणाक देव पावतलो म्हूण ताणें आमकां सांगलां. न्ही पावूंक ना गे जाल्यार ह्या कुडीन तो वळवळताना म्हळ्यार बापा साध्य तर ही काल्स म्हजे तावन
पूण म्हजो आत्मो कुशी व्हरता पूण म्हजी कूड अस्कत वय मू जाल्यार जेजून कितें म्हळें म्हजो आत्मो तुज्या हातांत कूड बेसां बेसां जाताना कुर्सायताना किळयताना मात्र न्ही ते तो हें कितें म्हणटात त्या कुर्सार काळोन तो कश्ट जाताना ताणें कितें म्हळें बापा म्हजो आत्मो बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपसेत बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपसेत. आज आमी जेजू येताना बाबा जेजू म्हजी कूड हांव ओपशिता म्हजी पीड हांव ओपशिता म्हजी तकली पडापड हांव ओपशिता म्हजी दूख हांव ओपशिता म्हजी गांठ दुखां ओपशिता. पयलें तुमचो आत्मो ताका समर्पीत जाल्लो जावन दी तुजो जीव म्हळ्यार देवाक समर्पिल्लो जावन दी न्ही तुजी कूड आनी म्हजी कितें म्हणटात कुडीच्यो गरजो. देखून मुखार ऐका 21व्या वळींतान दुश्टांची सूख ही तांची चिंतना अशें कोणी चिंता जाल्यार हांगा बरयलां दुश्ट्यांची सूख. दुश्ट कितें चिंतात आनी पुरो आयिल्लें चिंतात. प्रामाणीक मनशां संवसारांत जिवंक सोडिनात वय मू वय की न्ही. हांवें कितले फावटी सांगलां साबार म्हळ्यार घडितां घडटात हांगा संवसारी लोक थोडे दीस मात तांच्या विशयांत कळ्ळें म्हणटात. आतां खंयच्यो जायतीं घडितां घडल्यात आमच्या भारतांत वय मू थोडे दीस मात्र ताचे विशयांत एक हप्तो मात्र कितें सगळ्या चॅनलांनी आनी तो पळय तर्क आनी कालें हें पुराय ताजे एक हप्त्या उपरांत कोणी ताचे विशयां उलयना वय मू. पूण केदां म्हज्या मतीक येता खंडीत ताका ह्या तिका ह्या संवसारांत नीत मेळची ना पूण एकाच जाग्यार नीत मेळटा. आतां तुमी जाणात गे थंय जम्मू काश्मीरांत एक जाल्लें घडीत 8 वर्सांच्या भुरग्याक गँग रेप करून जिशी मारलें गोत्ता तुमकां. आनी साबार जाणांनी सांगलें जेजू आसलो जाल्यार तशें जावंक सोडटो की म्हळ्यार साबार जाणांनी हिरो हिरोइनान पब्लिकली मिडियांत दिल्लें उतार ह्या धर्माचो तो आसलो जाल्यार अशें जावंक सोडटो की ह्या धर्मा सकट धर्माचें हें केन्ना तांणी हें केलां अवहेळना. सकट धर्मांत कोणाक पळय देव म्हणून सत मानतात तो देव वयता जाल्यार अशें जावंक सोडटो की अशें जावंक सोडटा की. पूण हांव त्या दाळा तें वाचयल्या उपरांत हांव नियाळ करतना म्हाका देवान सांगलें तें कुडींत कश्ट जालें वय जेजू कश्ट येयल्या बरें त्या भुरग्याक 8 वर्सांच्या भुरग्याक आनी गँग रेप करून ताका जिशीमान उडयलें वय. पूण आज तें ससनाच्या ससनाक देवाच्या महिमेंत जावं पुरो थोडो काळ तांकां कश्ट जालें पूण ससनाच्या ससनाक तें त्या महिमेंत भागीदार जालां. पूण कोणें तें कृत्य केल्लें ससनाच्या ससनाक त्या कोणात त्या उज्यांत केदिंगच तांकां बाचाविना तें लासतलें. हें आमकां हेजे मतीक मारतेर मेल्ले आज खंय आसात तांकां मारिल्ले खंय आसात. आज क्रिस्तांव आमच्या नॉर्थ भारतांत हांवें सुमार व्हिडियो पळयले तांकां मारतात तांकां लुटतात तांचे तुकतात तांकां अशें हात बांदून अशें मारतात की पूण एक कोणी तोंड तांकां म्हणजे जेजू खातीर हांव सोंसता म्हूण थोड्यांक जिशीत मारला. आयसिसांनी कितल्या जाणांक तें आतां सिरियांत तुमी पळयलां ते व्हिडियो पयले. हांवें पळोवचें सोडलें तें म्हाका पळोवंक जायना तें घुमटी कातरची रगत दुकराचें रगत कशें तोपल्यांत हें केल्ल्या बरी ह्या बुलडोजरा पोंदाक घालून तांकां हात पांय बांदून जिशी मारचें ह्या बांदून तांकां पोरो इस्रायलाच्या दोगा सोजरांक तांकां बोरेंकान बात्यान तांचे गुट लावन बात्यानाची लांब एक कालें दोरी करून त्या दोरयेन तांणी पुरो पेट्रोल वतून तांच्या आंगारी पेट्रोल वतून त्या दोरयेच्या तुदये उजो दिला दोगांकी तशें दवरून मरता पर्यंत जिवेन तुवें पळयलां. अक्लास तेन्ना हांव चिंतूंक पडलो ते कश्ट जाल्यात दग जाल्यात कितें जावं पुरो तांचे आटे वेटे त्या वेळार. पूण हांवें सांगलें ती कूड गोबर जाल्ल्या उपरांत हांवें सांगलें समिया ते तुजे सवेन ते आंज जावन आसात तांचे कश्ट देवाचे उतार सांगता भाव मी हांवें सांगचें न्ही तुमकां. हांवें उगडापांच्या बुकांत वचपा 7 आनी वट 14 कितें म्हणटा कोण हे धवे नासलेले व्हडलो आखांत उतोर आयिल्ले म्हणटा देवाचें उतर ऐका. उगडापांच्या बुकां वचपा 7 आनी वट 14 हांवें जाप दिली हांव नेणा धनिया तूं जाल्यार जाणाय तो ताणें म्हाका म्हळें तो व्हड आकांत उतरून व्हड आखांत उतरोवन आयलेले म्हळ्यार हेस्ते तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात. व्हड आखांत ह्या संवसारांत व्हड आखांत उतरोवन आयिल्ले
सगळी निंदा उतरवून आयलेले, सर ताची हिंसा उतरवून आयलेले, सर तांचे कितें म्हणटात दगदोन येता उतरवून आयलेले. हेच ते तुम्ही जाणात की आज आम्ही पवित्र पुस्तक आमच्या हातान दवरून वाचता. वय मू पवित्र पुस्तक पयलें खंयच्या भाशेंत आसलो, हिब्रूंत आसलो आनी ग्रीक भाशेंत आसलो. वय साबार काळ पर्यंत 1915 म्हळ्यार 1500 इसवी पर्यंत पवित्र पुस्तक कोणें वाचूंक सोडिनातले. पूण एका भावान जॉन हस म्हणल्या भावान तो येवन ना पवित्र पुस्तक कितें करचें सगळ्या भासांनी तो भाशांतर करचें आनी सगळ्यांनी तो वाचचे. त्या दाळ मात्र देवाचे उतरा मुखार सत आनी देवाची वळख जाता म्हणल्या वेळार ताका कितें केल्लो जाणात की तुमी, ताका त्या दाळच्या काळाच्या कार्दिनालांनी तो आसलो कातोलीक त्या दाळा, त्या दाळच्या काळाच्या कार्दिनालांनी आनी पदवेदारांनी ताका कितें केलें कसली शिक्षा दिली जाणात की ताका एका खांब्या बांदून ताका जीव तोल पयल्लो. आनी आज आमी भागी ताच्या एकल्याच्या त्या त्यागा वरवीं. आज पवित्र पुस्तक आज आमच्या हातांत आसा, आमच्या भाशेंत आसा. आज सगळ्या संवसारार सड्ड हर एका भाशेंत कितें म्हळ्यार भाशांतर जाल्लें या प्रिंट जाल्लें पुस्तक म्हळ्यार पवित्र पुस्तक. आनी जेन्ना प्रिंटींग मशीन स्टार्ट केल्लें पयलो प्रिंट जाल्लो पुस्तक पवित्र पुस्तक. आज सगळ्या संवसारांत अदीक आनी अदीक संख्यान कितें म्हणटात विकतात म्हणटात पवित्र पुस्तक. हाजे तितले खंयचेच धर्माचे बूक विकून वचनात. पण हाज्या फाटल्यान त्याग आसा, हाज्या फाटल्यान एकल्याचो सॅक्रिफायस आसा. देखून तुज्या आनी म्हज्या आमच्या ससण्याच्या जिविता फाटल्यान एकल्याचो त्याग आसा, सॅक्रिफायस आसा. ते मागीर आयकोवया. ताच्या पयलीं आयका ही दुश्ट्यांची सूख ते कितेंय उलोवन दीत, कितेंय करून दी. आतां कितें बरोवन आसा आतां आयका. ही तांची चिंतना पूण ती सगळी वांगडी चिंतना, बुरशी चिंतना जावं पुरो आनी कितें संवसारी चिंतना जावं पुरो, युजलेस थॉट्स वांगडी चिंतना. कित्याक तांच्या कोटेपणान तांकां कुरडे केल्या. ह्या संवसारांत कोण खोटे आसा तांची चिंता आपत कुरडे, तांचे उलोवनय कुरडे. कालच एकल्यान म्हाका एक ल्हानसो व्हिडिओ धाडला, जोक. ग्लास दोन आयला ताचो आनी एकलो इश्ट ताका वोण नाडटा दाक्तरासाची, दोळ्यांच्या दाक्तरासाची. दाक्तराबा तुवें दोळ्यांक घालूंक तें हें दिलां कालें ड्रॉप्स दिलाय, कितले पुटी घाल्यार ताचे दोळे उक्तेच जायना म्हणटाना दाक्तरासाची हाडटाना वयगी पळय खंय आसा ते ड्रॉप्स म्हाका दी म्हणून. ड्रॉप्स काडटा आनी त्या मनशाचे वॉकल काडून दोळ्यांत घालता, त्या दोळ्याचे दोळे उक्ते जातात. हो वॉकल काडून ड्रॉप्स घालीचे गे. ओ वॉकल घालून ड्रॉप्स घालून सांगले की आज सांगा अशें वॉकल दवरना आमी दवरल्या भशेन देवाच्या उतर इतलें दिल्ल्या उपरांत आयकतल्यांच्या कानांत गुड्ड्यो आसात, दोळ्यांत कितें वॉकलां आसात दिसानांतलीं काळबान ते भितर वसाना कशें गुण जावचें. कितलीं वर्सां जावन 30 वर्सां जावन भोवमान आसा अशी स्वता मिसर गोट कळीत करना आसा आनीकय वसाना रोमाना म्हळ्यार. म्हाका विचित्र दिसता. हांगा देवाच्या उतर सांगता कोणाक तें कांयच काय म्हणटा तांचे कोणाचेर तर कांय तांचो प्रभाव पडना. वांगडी दिश्ट आशिल्ल्यांचेर, वांगडी चिंतना आशिल्ल्यांचेर, वांगडी समजोनी आशिल्ल्यांक कांयच भितर वचना. देवाच्या उतर सांगता तांची कितें तें ही तांची चिंतना पूण ती सगळी वांगडी. कित्याक तांच्या खोटेपणान तांकां कुरडे केल्या. खोट्यापणांत संवसारान जियेस्त आसतना आमकां खोट्यापणान जियोंक जाय, आमकां आमची कुशी करून जियोंक जाय, आमकां कितें सारकें दिसता तेंच करूंक जाय. ना भाव भयण तशें करून जियेल्यार आमी नाश जाता. पूण देवाचें उतर कितें सांगता त्या प्रमाणे आमी जियेल्यार आमी जियेता. देवाचें उतर आमकां जियेशें करता. जेजून व्हडो कितें म्हळें हांव जियेता देखून तुमी जेजू मेला लागीं जियेता. संवसारांच्या पयलें तो जियो नासलो की, संवसारान ती तो जियो नासलो की, संवसार सांडूनय तो जियो आसा की ना. तर जेजू सवें तूं आनी हांव पयलें आसलें हांव आतां आसा तर आनी मुखार आसतलें हांव ना. जियेतल्या मेल्ल्या मनशां सांगा नाकात. तो जीव आसतना सांगा. देखून हांवें मिसाच्या सुरवेर सांगलें मेल्ल्या मोड्याक दोन आमी जियेतल्या तुजे मोड्याक दीस दोन तेंत म्हणटले. देखून तूं जेजू म्हळें लाजार मरोंक ना तो न्हिदला म्हळें वय गी न्ही.
खंयचे कोणाची निर्जीव कूड पळयल्या वेळार त्या कुडीक पळोवं नाकात बामणीन. ओ म्हजो भाव, ही म्हजी भयण, ओ म्हजो बापय, ही म्हजी आवय. थंय ना, तो कचरो, ती दोळू, ती माती खंय आसा? वयर पळया, वयर पळया. आनी कोण पळय भावार्थांत आसा कितें म्हणटात, जायत्यानी म्हाका मॅसेज घाल्या, म्हजो भाव जेजू सशीं गेलो फादर. पोंडा गेलो म्हणनात, सिमिस्त्री गेलो म्हणनात, मॉर्चरी गेलो म्हणनात. खंय गेलो? इज गॉन टू बी विथ द लॉर्ड. त्या झाडां मात्र आमी ह्या संवसारांत आसतना कुडीचेर न्ही तुजी म्हजी आमची नदर. कोणाचेर? नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा, बेरान तुजे पिडेचेर लोट कोनशा. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा, बेरान तुजी पिडेचेर. ना बेरांत तुजी दिश्ट जेजूचेर आसा जाल्यार पिडा आसूं दी आनी कितें आसूं तुजी बेरांत तुका दोशी ना. आतां दुसरी वळ. देवाची गुट तांकां समजना. कित्याक वडोलांन सांगलें, कित्याक ती बायलां मूर्ख, कित्याक भुरगीं खोटीं, कित्याक पडला शिराप, कित्याक कित्याक परत्यान वाचती अवस्व 3 आनी वळ 11. कित्याक ती मूर्ख, कित्याक ती खोटीं भुरगीं, कित्याक तांचेर पडला शिराप. जाणव्याच्या बुकांत अवस्व 3 वळ 11. जाणवायेची आनी शिकवणेची बेपारवा करतात. तांणी कितें केल्या? जाणवायाची बेपारवा केल्या, शिकवणेची बेपारवा केल्या. देवाच्या विशयांत कितें पुढे जाणवाय आमी जोडी येता देवाच्या उतरां मुखार ताची बेपारवा केल्या. देखून तांकां देवाचें उतर म्हणटा, देवाचे गुट तांकां समजनात. भाग्यवंतपणाक इनाम मेळटलें म्हूण. तुज्या प्रामाणीकपणाक, विश्वासीपणाक, भाग्यवंतपणाक, तुज्या पवित्रपणाक, तुज्या सरबऱ्यापणाक इनाम मेळटलें म्हणून तांकां बरवसो ना. तांकां भरोसो ना. तुका आनी म्हाका आमकां आसा. निष्कळंक आत्म्याक इनाम आसा म्हूण तांकां पातयेणी ना. खंयच्या आत्म्यांक न्ही, सर आत्म्यांक न्ही, निष्कळंक आत्म्यांक. व्हडो सांगला, व्हडो आयकलां तुमी? खातावीन आनी भाग्यवंत. खातावीन आत्म्यांक, निष्कळंक आत्म्यांक, पातकावीन आत्म्यांक, म्हळ्यार निर्दोश आत्म्यांक, भाग्यवंत आत्म्यांक, पवित्र आत्म्यांक इनाम आसा. आत्म्याक म्हण सांगला, कुडीक म्हण बरें सांगू ना. खंयच्याच कुडीक इनाम ना. कूड तुजी कुसता, म्हजी रायाची कुसता. सांगता सांगता तो गेलो, दुबळो मेलो, ग्रेस्तोन तरलो, ह्या जगद्या वादीन जालो आनी बिस्प ताका उखोलन व्हेलो, पाप साहेब मायाक जालो. कोणी कितें म्हळ्यार कांय ना, सगळ्यांची कुसंगूत आसा, सगळ्यांची कुसंगूत आसा. आनी तेंचे धन रावल्यात. तांकां तूं उबें करून दवरलां तुमी. तांचें जिवीत मुखार हाडा भाव भयणीनो. मोरयेचें जिवीत मुखार हाडा, झुजाचें जिवीत मुखार हाडा. कोणी भाग्यवंतपणी जियेल्या जाल्यार तांची जिवीत मुखार हाडा, न्ही तांच्यो व्हडल्यो व्हडल्यो इमाज्यो, न्ही व्हडल्यो व्हडल्यो बंबी इमाज्यो. तांचें जिवीत मुखार हाडा. कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर हांवें सांगलें न्ही गे आमी मोराणा. तुका आनी म्हाका आमकां रचलां कित्याक? कित्याक रचलां? देखून हांवें ती हांव जियेता म्हणली सीडी काडल्या. हांव जियेता म्हणली सीडी आयकल्या तुमी? तातूंत आसा, जिवेदने देवाचे चड आनी चड मोलाक, जिवेदने देवाचे चड आनी चड मोलाक. जिवीत मोगाचे, जिवीत कुरपेचे, जिवे ससनाक तें बाळ. जिवीत मोगाचे, जिवीत कुरपेचे, जिवे ससनाक तें बाळ. जीव दिलो देवान व्हडा ताच्या मोगा, संवसाराक ताणें हाडलो ताच्या येवजनान. हांवें स्विकार केलो ताका आसत्या तोंडान, पूण वेगळा सार जालो थोड्याच त्या काळान. जिवेदने देवाचे चड आनी चड, जिवीत मोगाचे, जिवीत कुरपेचे, जिवे ससनाक तें बालचे. त्या सिडींत तुमकां जायतीं कांतार आसात. कित्याक म्हळ्यार 6 वर्सांचो भुरगो, हांव अबुधाबी रेती दिवन आसतना थंय त्या लुकेमिया हातूंत पिडेंत अंतरलो.
तदा तें आवय बापाय पुराय एकदम कितें निसन कितें म्हणटा तें देदस्पर जाल्ली. आनी त्या वेळार ताणें म्हाका एक रिक्वेस्ट आमच्या पुताच्या नांवान एक CD करप फादर म्हणून. देखून हांवें ही कांतारां घडिल्ली. आमी मरचे ना, आमी उरतले, सदां काळ आमी जियेतले. देखून देवान तुका आनी म्हाका आमकां जिविता खातीर आसला. आपल्याच सैमाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो. देखून तांकां वस्ते रितीर केल्ल्यांक समजता देवाचें सारकें कितें. मोग सरताय, मरताय, काल आसलो की ना, आज आसा की ना, फाल्यां आसतलो की ना, सदां काळ आसा की ना. मोगाक मरण आसाय, स्वताक मरण आसाय, उजवाडाक मरण आसाय, कुरपेक मरण आसाय, शांतीक मरण आसाय, जानवायक मरण आसाय, काकुलतीक मरण आसाय. सांगा हा इतलें गुंड वसोंक नाका तुमकां. दर्या तडीर पांय बी जाल्यार पुरो इल्ले. देखून हांवें सांगलें आमकां मरण ना, आमी देवाच्या सारक्याच्यान सरपाचें. तुजी कूड न्ही देवाच्या सारक्याच्यान सरपाची, तुजो जीव. आनी तो जेन्ना आत्म्यान भरला तुजो जीव, मरण ना जिवाक. मरण खाली तुज्या जिवाक तुज्या पातका वरवीं. रोमन्स न्ही तुज्या कुडीक, तुज्या जिवाचें मरण तुज्या पातका वरवीं. एक रोमन्स 6:23. पातकाची मजुरी मरण. पातकाची मजुरी मरण. तूं पाताक आदारताय, तुज्या कुडींत जीव आसा पूण जिवीत ना. तुम जेन्ना पातकाक मरताय आत्मो तुका मेळटा, तुज्या कुडींत जिवीत आसा. जीव मात्र न्ही, कितें आसा. पाताक आदारतल्या मनशाच्या कुडींत जीव आसा पूण जिवीत ना. पूण पाताक आदार नासलेल्या मनशाच्या कुडींत जीव आसा पूण जिवीत दिवचो. आयकूया कोरिंथीकांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत आनी हांव वचवा 3:17 सगळी वास. 2 Corinthians chapter 3:17. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. सोमी म्हळ्यार आत्मो. मुखार वास. आनी जंय सोम्याचो आत्मो आसा ते स्वतंत्र आसा. स्वतंत्र आसा. वो सोम्याचो आत्मो तुजें तें आसा जाल्यार सोम्या सोवें तूं एकवटन आसाय. आत्मो तुका जिवीत दिता. जेजूचो प्रेरक आत्म्यान उडोवला आयकलां. आत्मो तुजें तें आसल्यार मात जिवीत. आत्म्याचीं फळां कितें. मोग म्हळ्यार जिविताचो एक अंश. संतोष जिविताचो एक शांती. जिविताचो एक वाचून काडना जाल्यार हांवें तुमकां लेख घालीचें पडटा. गलात घरां पयल्या पत्रांत 5:22. आतां तुजें तें आत्मो आसा म्हणल्यार अर्थ आत्म्या मुखांत तुका जिवीत मेळ्ळां म्हणटना हें जिवीत कितें जावन आसा. ऐका. पूण आत्म्याचें फळ हें मोग. तुजें तें आत्मो आसा जाल्यार तुजें तें मोग उब जाता. संतोष दिसता. समाधान तूं जोडटाय. सोंसणीकाय तुका मेळटा. दयाळातून दाखयताय. बरेपण तूं आदारताय. विश्वासीपणान जियेताय. बळ्यापणान तुका वय सगळें साध. स्वदमन खंयच्यारी तुका नियंत्रण स्वनियंत्रण. जिवीत म्हळ्यार हें. सबार तांच्या कुडीन जीव आसा पूण तांचे ते मोग ना, संतोष ना, शांती ना, समाधान ना, दया ना, माया ना, काकळूत ना, उर्बा ना, उमेद ना, नियंत्रण ना, स्वदमन ना. कितलें सविस्तर तरान समजूच्या रितीन सांगल्यार जायत्यांक कळना. देखून जिवीत जोडी जाल्यार कितें करचें आमी. आत्म्याक तुजो म्हजो आमचो कन घेजय. देखून देवान मनशाक अमर जिविता खातीर असलो. आपल्याच सैमाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो. पूण देवसाराच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगलें. मरण कुडीचें. मरण जिवाचें पातका वरवीं. देखून देवसाराच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगलें. कित्याक देवसाराक मोसोर. कित्याक देवाक मोसोर देवसाराक मोसोर. ताणें देवाचें सारक्यान स्वरूप होगडायलां. ताणें ससनाचें जिवीत, ताणें अमर जिवीत, तुमी तें जोडूंक नजो म्हणून मोसोर. उडो लायको ना प्रामाणीक मनशाक. तो एक हरकत जाला कोणा कोट्यांक. वय मू देवाचीं भुरगीं सैतानाक हरकत जाल्यांत. देवान केदार म्हजें शिकोवणें सांगचें. तुजो आत्मो देवाक जाय, देवसाराक जाय. कोणाक तूं दिताय तुज्या हातांत आसा. आतां देवानी आशेवचो तुजो आत्मो, देवसारांनी आशेवचो तुजो आत्मो. आनी जेन्ना तूं भाग्यवंतपणी जियेताय, प्रामाणीकपणान जियेताय, विश्वासपणान जियेताय, देवसाराक तें पळोवंक जायना. देखून ताणें मरण हाडलां पातकां वरवीं.
कशें तो पातकान पडलो आनी ताका मोरान म्हळ्यार ससनाच्या मोरान तुवें पातकान पडायचें आनी त्याच ससनाच्या मोरनाक तुवें ताजे सवय आसाचें म्हणलें ताजें येवजन. पूण हांगा तिसऱ्या अवस्वरांत अवस्वर 3 वळी 1 ते 5 ऐका. जानव्याच्या बुकांत अवस्वर 3 आनी वळी 1 ते 5. प्रामाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत पण आसात. भिये नाकात. देव सारकी कितलोय खेळ दी. जितलो तूं प्रामाणीक, जितलो तूं विश्वासी, जितलो तूं देवाक मानवाल्लो जावन जियेताय, तुजो आत्मो कोणाच्या हातांत आसा? जॉबाचो आत्मो कोणाच्या हातांत आसलो? पूण जॉबाची खूड कोणाच्या ताब्यान दिली? कितें करूंक दिली? खूड मात्र न्ही, बायलेकी, भुरग्यांकी, आस्तीक, गोरवांक, वासरांक ताजें कितें आसलें सक्कड वय मू. पूण जीव कोणाच्या हातांत आसलो? हांगाय तेंच म्हणटा तूं प्रामाणीकपणे जियेताय. प्रामाणीक मनशाच्या आत्म्या देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दग्ध तांकां लागचे ना. आत्म्या कसलेच दगदनी न्ही. ही दगदनी तुज्या कुडीक देखून हांसोन न्ही लॉरेसाक कारकोळच्या लॉरेसाक न्ही सांत म्हूण पासयल्ल्या लॉरेसाक भाग्यवंत पण जियेल्ल्या लॉरेसाक तुमी जाणात गे ताका कायलेर बत्ताना तांणी कितें म्हणलें जाणात गे म्हजी पोरली कुस बरी भाजली आतां वयली कुस परती या म्हणालो. ऐकला तुमी? बांगड्या बत्ताना तुमी परतीतात की ना म्हळ्यार कित्याक परतीतात? पोरली कुस भाजल्या वयली कुस भाजूंक ना देखून लॉरेसान तेंत म्हणलें खंय. हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार तांकां कसलेच दग्ध तांकां लागचे ना. पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेल्यांची दिसली. वय तो मेलो अबो काल म्हणसो व्हडलो व्हडलो उलयतलो अबो देवाचे उतर दिवन व्हडलो व्हडलो उलयतलो. ती मेल्यात म्हणून आसतली पिशी पण हांव खंय गेला? हांगा देवाचे उतार दिवन प्रामाणीकपणान हांव म्हणून ना हांगा प्रामाणीकपणान कोणी जियेल्यार विश्वासीपणान तुमी जियेल्यार देवाच्या राजा खातीर वावर करना सेवा करन तुमी जियेल्यार तुमी सकट नासल्यार पोर मुसो बारीक व्हडलो व्हडलो उलयतलो हांगा पुनरुरांत आतां गेला म्हळ्यार न्ही पूण गेल्लो खंय गेला पूण तांकां खबर ना. देवदूतांनी सीदो जिजू म्हणा न्ही हांव येतलो व्हरतलो खंयसर हांव आसा थंयसर तुका दवरतलो कित्याक पयलेंच साबार कुडा तयार करून दवरल्यान ताणें म्हूण ताणें सांगलां. पूण पिशीं कितें चिंतात? हाजें जालें आनी हाजो बोबाटो ना. तांचे भायर सरप एक निर्भाग आनी आमचे तावन तांचो वेगळो आसार एक सत्यानास कसो दिसलो पूण ती शांतीन आसा. प्रामाणीकपणान जियेल्लीं शांतीन आसात पूण तांच्या विशयांत कोण उपराटलीं ती मात शांतीन आसतना सैरभय जावन आसात. मनशांच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी तरी आमार जिवीत असो पूर्ण बरो असो प्रामाणीकपणान कोण जिवंक शकता? कोणाक आमार जिवीत असो बरो जाता तांकां मात्र. जर तर तुका आमार जिवीत असो ससनाच्या जिवीत असो सर्गीच्या राजांत कितें तुका राखोन आसा त्या म्हणल्यार असो तुका कांयच कितें म्हणटा तें जाणवाय ना समजोनी ना तांकां प्रामाणीकपणान जियोंक जायना. ती संवसाराची जावन जियेतात. हांवें सांगलें न्ही हांव वस्तेर येतराळी एक दाखलो दिल्लो हांवें आमच्या 12 वर्सांच्या त्या सांतीन कोणाचो मारिया गोरेतीचो वय मू. मारिया गोरेतीच्या आवयन ताका म्हणलें की ल्हान भुरगीं आसतना बायशें आसतना ताका सांगून दवरलें आळे पुता चिंतनांनी सयत एक पाताक सर्ग होगडाय नाका म्हणून. एका वायट चिंतना वरवीं तुवें सर्ग होगडावन जो म्हणून वायट उतरा वरीं जालें म्हण वायट करण्या वरीं एका वायट चिंतना वरवीं तुवें सर्गींचें राज होगडावन जो म्हूण सांगिल्लें खंय आवयन. देखून पळय तें 12 वर्सांचें बाळ मारिया गोरेती कितें म्हणटा मरणाच्या तरेर आसतना हांवें त्या अलेक्झांड्रोक बक्षिलां मात्र न्ही ताणें म्हजें सवें सर्गार आसा जे म्हणून हांव ताजे खातीर मागता म्हणालें आनी अंतरलें. कोणाक त्या अमर जिविताचो भरवसो आसा कोणाक त्या ससनाच्या जिविताचो भरवसो आसा ती मात्र प्रामाणीकपणी जियोंक शकतात नाजाल्यार जायना. थोडेच कश्ट सोंसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपणा सवें आसूंक ती योग्य म्हूण ताका दिसून आयलें. परिक्षा अब्रामाची परिक्षा. तशेंच कोण मार्तीर मेल्यांत कोण पळय भावार्थांत आसली न्ही ती खरेंच भावार्थांत आसात. आतां भावार्थांत आसतना तुमकां ही पिडा येता तुमची परिक्षा. भावार्थांत आसतनाच तुमकां कश्ट येतात ती तुमची परिक्षा. समेच्या सेवेंत आसतनाच कितें तरी घडटा परिक्षा.
हांगा भाव मरवीन हांगा येवन आसतना ताच्या कश्टान दुखांत ताची परीक्षा जाल्यार निमानो श्वास पर्यंत त्याच्या भावार्थान तो हालोंक ना धलोंक ना घट्ट रावलो निट्ट रावलो आनी ताका उखल मेलो. परीक्षा केल्ले आनी की कश्ट नासात, गुणगुणताले आनी की कश्ट नासात. खाली ताच्या कुडीचें बरेंपण मात सोदून पूण तो आत्मीक बरेंपण जोडून पवित्रपण जोडून कातावीन जावन निंगी आज ये तांकां मात्र वो भरवसो अमर जिवीत असो. हें ससनाचें जिवीत म्हणल्यार आसा. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. चड आमकां तें नियाळ करूंक ना पूण जेजू कित्याक सुकारी मारता म्हणून एक सवाल तुका आनी म्हाका आमकां उद्देश आयका. जो सुवांजेला वचो 7 वळी 1 आनी 2. हाचे उपरांत जेजू गलिलियांत भोंवंक लागलो. जुदेव ताका जिवेशी मारूंक सोदताले देखून जुदेयांत हेणे तेणे भोंवंक पळय न्ही की जुदेव ताका जिवशी मारूंक सोदता सीदा गेलो की म्हाका जिवशी मारा म्हणून. कित्याक वचोना कित्याक येवना मागीर निमाणी 30वी वळ तुमकां कळटली. कित्याक गेल्लो जाल्यार ताजें देवाचें येवजण संपूर्ण जाते जाते ना. तो वेळ आयल्या शिवाय देखून ताच्या पयलें तें देवाचें येवजण ताका पूर्ण करूंक आसलें. देखून वचून वचून सैतानाच्या घासांत पडा नाकात, वचून वचून दुस्माच्या हातांत पडा नाकात, वचून वचून कोण पळय आसात देखून तांकां जेजू त्या परिस्थितींत कित्याक सुगोवन घेता. कित्याक ताका आनी की तें येवजण संपोवंक आसा. जाल्यार मागीर म्हणटा 10व्या वळींत हे गेले शिस्त गेले देखून त्या परबेक जेजू गुठान येता खंय का. पूण ताचे भाव परबेक गेल्या उपरांत तोय गेलो. आतां शिसा सांगात गेले जाल्यार कितें जातालें. शिसा सांगात गेले जाल्यार सगळ्यांक म्हळ्यार शिसांची वळख तांकां आसा की शिस्त तांचे मदले वय की न्ही. शिस्त तांचे मदले वय की न्ही, त्या लोकां मदले वय की न्ही. तांकां वळख आसा वय म्हणून. जेजू शिसां सांगता आसले जेजूची वळख ते धरते आसले. जेजू शिसां सांगताय बरसाना पळयान देवाचें येवजण संपूर्ण करचे खातीर जेजू आपल्या शिसां सांगताय बरसाना. आमी कितले जागृत आसा जे पळया भाव भयणीनो. आपल्या शिसां सांगता थंय तो बरसाना देवान ताका दिल्लें येवजण संपूर्ण करता पर्यंत. वरेविंगड येता म्हणटा देवाचे उतार, गुठान वेता म्हणटा येता. आनी ते मुखार 20व्या वळींत 25व्या वळींत 30वी वळ आतां आयकुया. मेसिया होसगी जेरुजालेमांतल्या थोड्यांनी हें आयकोन म्हळें ते जिवेशी मारूंक प्रयत्न करून आसात. थोड्यांक कशी गी वळख मेळ्ळी, कोणें सांगलें वच वच म्हणटा जाल्यार दुबाव. सारकी वळख मेळना, सारकी तुमी वाचतना कळटा. संपूर्ण 100% तांकां शुअर ना हो जेजू म्हणून. कित्याक म्हळ्यार जेजू विशयान तांणी शास्त्रांत धर्मशास्त्रांत आयकलें जाल्यार हांगा पळयल्लो वत्तू जेजू म्हणून तांकां खात्री ना. ना कित्याक ना म्हणल्यार तुमकां कळटलें मुखार. तरी हांगा तो बहिरंग उलयता आनी हे कोणी ताचे विरोध शब्द काडिना. पळय आनी हे चिंतात म्हळ्यार हांकां कोणें कोणाक गुसा आयकोंक मेळना. वत्तू वत्तू जेजू हळ्या हांगा बहिरंग उलयता सगळें सांगत आसा हें भोंवन आसा जाल्यार वळख मेळोना काय हांकां. कोणीय ताचे विशयान उलयनात. कित्याक उलयनात जेजूची वळख तांकां मेळोंक ना. उलयनात म्हणून न्ही, वळख आसून ते वगत रावल्यात म्हण न्ही. तो वरें विंगड गेल्लो देखून शिसा सांगता वचोंक ना देखून ताकाच ताणें विंगड केलो देखून ताची वळख मेळोंक ना देखून कोणी ताच्या विशयांत बहिरंग उलयनात. होस्त क्रिस्त म्हूण आमच्या फुडाऱ्यांक कळीत जालां काय दुबाव. वत्तुगी क्रिस्त येवसो आसा वत्सुगी आमच्या फुडाऱ्यांक वडिलांक कळीत जालां काय. तरी हो कैसो म्हूण आमी जाणाव पूण क्रिस्त येतलो तेन्ना तो कैसो म्हूण कोणाकी कळीत आसचेना. कित्याक म्हळ्यार ते धर्मशास्त्रांत क्रिस्त येतलो तो खंय तावन येतलो केदाळ येतलो म्हूण तांकां खबर ना. देखून वो जेजू नाझारेताचो जेजू वय मू मोरये सपूत जेजू जुजे सपूत जेजू वय की न्ही. हें लोकांक कळीत आसा देखून ताका क्रिस्त म्हणून मानून घेवंक येवसो आसा वचचो म्हणून मानून घेवंक ती तयार नात. आतां तयार ना म्हणटा न्ही. येवजण कोणाचें तेजो पर्यंत वळख दिवना देवान. कित्याक वळख जाल्ली जाल्यार थंय ते लगाट काडले जाल्यार येवजण आखेर जाते, येवजण समाप्त जाते. देखून भाव भयणीन तुका आनी म्हाका आमकां देवान दिल्लें येवजण समाप्त जाता पर्यंत भियेनाकात तुमी. संपूर्ण जाता म्हणसर देव कशें तरी तुका आनी म्हाका आमकां सांबाळटा. वळू आयकोनाय प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात म्हणून आयकोनाय. प्रामाणीक मनशाक देव राखता गी पळया म्हणून ताची परिक्षा करया म्हणून आयकलें म्हणून. खंडीत राखतलो म्हणून देवाच्या उतर आयकलें म्हणून खंडीत राखतलो. तुका दिलें येवजण संपूर्ण जाता पर्यंत कोणी कितले दुस्मान आसूं दी. आतां म्हणचे न्ही पेद्रू कित्यानी जिशू मारलो की ना.
तकली सकला कर कुर्सायलो गी ना पूण केदाळ कुर्सायलो जेजू अंतरल्या तक्षण ताका धरून कुर्सायलो गी ना बेद्रू मारपात कितें जारी जावंक आसलें तें जारी जाता पर्यंत पावला कित्यानी जिशी मारलो गी ना स्तेपानाकी जिशी मारलो वय मू आनी तशें जाकोबाकी जिशी मारलो वय की न्ही थोड्यांक तांणी आनी कोण तो सेबास्टियन न्ही हांगा कोणी ना न्ही सेबास्टियन ताका कितें मारन बाल्या मारन ताका वय मू आतां हर एकल्याक जेजूच्या हर एकल्या शिसा काल जुवांव एकलो मात्र शीस खंय ताजें कितें म्हणटात सादारण मरण मेला खंय उरले सक्कड आपोस्तल तांकां एका ना एका रितीन कश्टून दोगदून तांकां एक तांची कितें शीस कातरलां कशें पळय जुवांव बाबतीसाची शीस कातरलां नाजाल्यार कोणाक कुर्सायला नाजाल्यार कोणाक बायलांनी मारल्यात आनी कोणाक पात्रावन मारलां स्तेपाना मारल्या बरी आनी कोणाक उलपोवन मारलां सभा रितीन तांकां जिशी मारला वय मू वय की न्ही पूण जुवां एकलो मात्र ताका त्या पाटमोस त्या द्विपान ताका व्हरून दवरलो देखून ताका वरेविंगड थंय मरोंक सोडलो देखून तो मात्र निमाण्या कितें म्हणटात प्रायमसर थंयच कांयच दोगदोनी नासतना मेला म्हणटात पूण हर एकल्याक कित्याक जिशी मारला आनी केदाळ जिशी मारला तांच्या मारिपात देवाचें योजन कितें जारी जावंक आसलें तें जारी जाल्ल्या उपरांत शिवाय न्ही पयलें देखून आतां जेजू कुर्सांवच्या पयलें जेजू मुखांतर कितें देवान योजन केल्लें तें जारी केलें गी ना जेजून नाजाल्यार जेजू कित्याक म्हणटा संपादलें नाजाल्यार जेजू कित्याक म्हणटा संपादलें बापान दिल्लें तें काम हांवें सोंपयलें देखून हांगासर वळख मेळना अशी करता मेळिल्ली तर थंयच ताका त्या लोकांच्या जम्या मदींच ताका लागाड काडटे आसले देखून तूं पळय न्ही लोकांच्या मतीन ती घालता वो क्रिस्त जाल्लो तर ना क्रिस्त खंय तावन येता म्हणून आमकां खबर नातली न्ही कितें वाचलें तुवें तरी हो कैसो म्हूण आमी जाणाव पूण क्रिस्त येतलो तेदना तो कैसो म्हूण कोणाकी कळीत आसचें ना देखून देवाळान शिकोवन आसतना जेजून ओडल्यान म्हळें हांव कोण आनी खंय तावन आयला म्हूण तुमी जाणात जाल्यार जेजून म्हळ्यार ते म्हणटा ब्लास्फेमी म्हणल्यार देव निंदा म्हणटात हांव खंय तावन आयला आमच्या जेजून उक्त्यान सांगल्या रे हांव खंय तावन आयला कोणें म्हाका धाडला म्हूण तुमी जाणात म्हणून सवाल घालतात तुमी जाणात म्हजेच तकी हांव येवंक ना पळय न्ही परतून सांगता जेजू लोकांक धैर्यान सांगता हांव म्हजेच तकी येवना म्हजे कुशेन हांव येवना म्हाका धाडला तो म्हाका धाडला सत्यवन म्हणल्यार म्हाका धाडला तुमी ताका वळखनात आनी सत्यवन म्हणल्यार म्हाका धाडला जाल्यार ताकाय तुमी वळखनात म्हाका तुमी वळखनात ताका कशें वळखोवचें जेजूक वळखल्या शिवाय बापाक वळखोवंक साध्यच ना तुम्ही कितल्याय सांतीन वळखा तुम्ही मरियमायक वळखा तुम्ही सर सेवाकांकी वळखा तुम्ही सर धर्माच्या वडिलांकी वळखा पण जर तर हांव आनी तूं आमी जेजूक वळखाना तर केदीं कसं बापाक आमी वळखोंक शकना व्हडोलें तें उतार कांडिल्लें भावान माथेवाच्या वांजेलांत 11:25 मॅथ्यू चॅप्टर 11:25 ऐका त्या वेळी जेजू म्हणालो बापा सर्गा संसाराच्या दनिया जाणट्यांनी बुदवंत तावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दिता वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें मुखली वळ म्हज्या बापान आतां ऐका म्हज्या बापान सर्व वस्तू म्हजे अधीन दिल्यात पूण बापा शिवाय पुताक कोणच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापे करूंक खुशी वेल्या ताचे शिवाय बापाकी कोणच वळखना देखून जेजूक वळखल्यार मात्र आमी बापाक वळखता देखून हांगा जेजू म्हणालो म्हाका धाडला ताका तुमी वळखनात पूण हांव ताका वळखता कित्याक कारण ताचे तावन हांव आयला सगळ्यात तावन आयला ताचे तावन आयला ताणें म्हाका धाडला ताणेंच म्हाका धाडला तितल्यार ते ताका धरूंक सोदतले ते दोळा ते धरूंक सोदतले पूण कोणेच ताचेर हात घालोना कित्याक ताचो वेळ ते दोळी येवंक नातलो सांगलें ताचो वेळ ते दोळ पर्यंत येवंक नातलो कित्याक तो वेळ येवंक सोडूना बापान कित्याक म्हळ्यार ते दोळ पर्यंत देवान दिल्लें तें मिसांव तें योजन संपूर्ण जावंक ना देखून भावा भयणीनो प्रामाणीकपणी तूं जियेत आसतना जावं पुरो सबार कश्ट आसात आकांत आसात जावं पुरो सबार रितीन निंदा जाता हें जाता पूण तूं विश्वासी रावल्यार तुजो देव तुका खंडीत जावन सांगात दिता मात्र न्ही तुज्या मारिपात कितें संपूर्ण काय व्हरूंक आसा तें संपूर्ण काय पावता पर्यंत तुका कांय जावंक तो सोडिना देखून संपूर्ण भावार्थान भरोशान पातळीन विश्वासपणान आनी
ताका मानता त्या प्रमाणे आमचें जिवीत प्रामाणीकपणान जियोंक तसो तुका म्हाका आमकां सर्वांक कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.